शिफारस असताना फोन हँगअप करता त्यांना आय लव्ह यू असे तसे त्या उलोवप जाता न्ही. त्यांना यंग आसलो न्ही, त्यांना म्हणल्यार आता जाणटो जालो जेन्ना तेणी तेजे पप्पाक सांगले पळय की मागीर तो पॉइंट आयलो की ती तर तुजी भयण लागता. जेन्ना रिलेशनान येयलो माझो रिस्पेक्ट 0. हांव जसो फॅमिलीन एक्झिस्ट करना. सो एक दीस अशें जालें की माझ्या पप्पान आनी मम्मान म्हाका सांगलें की तूं आनी तेजो आतां फोन घेत नाका, आतां कितें करपाचें तें आमच्याच हातीन आसा. तेजो कॉल रिंग जाता आनी म्हाजो पप्पा सायडीकूच उबो रावला आनी म्हणपाक लागलो नाका घेत नाका कॉल. 2-3दा कॉल केलो आनी हांवें पप्पाक सांगलें तो सॅटेलायटी वयल्यान कॉल करता, एटलिस्ट तूं उलय आनी पळय. तो हो कितें म्हणपाक लागलो पण आपल्याक फक्त 2च मिनटां तेजो आवाज आयकपाक जाय, मागीर आपूण फोन दवरता म्हणपाक लागलो हो. आनी पप्पा भितर आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो घे उलय तूं म्हणपाक लागलो. आनी आमी उलयलीं आनी पप्पान आनी मम्मान म्हाका त्या दिसाक सांगलें की फुडें कितें जाता तें जावं, तुमी वांगडा रावा. लास्ट वचपाचो टायम आसता पळय तेन्ना आमी दोगांय एकामेकाक धरून अशीं रडलीं स्टेजीर. Goa platform, Goa platform. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News channel. Powered by Ambika 1 gram gold jewelry, where you get customized 1 gram gold jewelry of your choice, 50% exchange value, lifetime and 1 year warranty. आजपर्यंत आमी खूबश्यो लव स्टोरीज पळयल्यो, पण आयची जी लव स्टोरी आसा तिची खासियत म्हणल्यार लॉंग डिस्टन्स रिलेशनशिप. सो म्हजे बरोबर आसा पुनीत आनी गौतमी, जेंची आज आमी लव स्टोरी जाणून घेतली आनी तेंचे लॉंग डिस्टन्स जो स्ट्रगल आशिल्लो, तेणी लायफान जे रिलेशनशिपा लागून जे स्ट्रगल केल्या ते आज आमी तेंचे कडल्यान जाणून घेवया. सो वेलकम टू आवर चॅनल. थँक्यू. पयली म्हणल्यार तुमी आज बरी दिसतात, दोगांय ब्लॅक ब्लॅक जावन आयल्यात, मॅचिंग मुद्दम घातला. नॉर्मल. हय, पूण दोगांयनी डिस्कस केला आसतलें न्ही की ब्लॅक घालूया. हांव जाणा आसलें हांव ब्लॅक घालतलें म्हणून, पूण तेणे लास्टाक तुवें सांगलें लास्ट 3 मिनिट्स माझे ड्रेसिंग ऑलमोस्ट लास्ट 3 मिनिट्स जाता. ओके, सो स्टार्ट करया आमी डायरेक्टली. एक्चुअली म्हाका तुमकां सांगपा जाय की म्हाका खूब जाणांच्यो DMs येताल्यो की तुमकां हाडा म्हणून, गौतमीक हाड आनी तेच्या घोवाक हाड, बिकॉज तुमची स्टोरी खंय खूब इन्स्पायरींग आसा. कितें ती म्हाका खबर ना आनी हांवें ती ट्रायूय करूं ना कोणाक विचारपाक की कितें स्टोरी ती, आनी तुमकांय सांगलें पळय म्हाका सांगनाका म्हणून. सो आतां तुमी सांगात की कशी कितें मेळ्ळी, कशें जालें, सांगात, हांव आयकतां. एक्चुअली आमी म्हटल्यार वळखतालें हांव तेका ल्हानपणाक. अशें केन्नाय तेंगेर वचप जातालें. कशें म्हटल्यार म्हाजी मामाई आसा, मामाची आई, आमची आजी, ती अशी एकामेकाक वळखताली, कितें तरी रिलेशन आसा पयलींच्यान म्हणून. केन्नाय माँ वांगडा तेंगे थंय वचप जातालें आनी तेच्या पप्पाक आमी माम अशी म्हणटाली, म्हटल्यार अशी म्हणटाली एक भाव, मम्माचो भाव कसो म्हणून. सो हांव केन्ना थंय वतालें तेन्ना केन्ना चड हो म्हाका मेळना आसलो, बिकॉज हो हांगा आसनासलो गोंयान, तो पुण्यानूच शिकतालो. सो एक अशें फॅमिली फंक्शन जालें, म्हणजे दोगांय तेजी फॅमिली आयली थंय आनी म्हाजी फॅमिली आयली. सो हांव जाणा आशिल्लें ते 3 जाण भाव आसा, तेजो एकटो व्हडलो भाव आसा पुनीत म्हणून, पूण अशें केन्ना चड उलोवप जावंक ना, कित्याक हांवूय ल्हान तेन्ना, ल्हान म्हटल्यार अशें 10थाक आसलें हांव तेन्ना, जेन्ना आमी फर्स्ट मेळ्ळी तेन्ना. आनी जेन्ना मागीर त्या लग्नाक आमी मेळ्ळी पळय तेन्ना तेकाय खबर ना म्हटल्यार हांव तें म्हणून, म्हळ्यार कोण तरी सोयरी आसा म्हणून जाणा आसलो. पूण तेणें येवन म्हाका जाप केली आनी म्हाका म्हणपाक लागलो, म्हळ्यार वळखतालो, जाणा आसलो हांव 10थाक आसा अशें तशें म्हणून, म्हाका येवन असो म्हणपाक लागलो. ओके, ना कट न्ही, अशें हांवें म्हाका फर्स्ट अशें चलयांक पळयता न्ही, आतां लग्नाक गेल्या म्हणटकीर एकामेका चेडे चलयांक पळयतात अशें. सो म्हाका तेका फर्स्ट टायम पळयल्लो तेन्ना तें ब्लू गावन घालून आसलें, तें व्हड दिसतालें अशें खूब. सो मातशें व्हड दिसतालें, भुरगे अशें 10 कशें दिसनासलें, नॉर्मल दिसतालें. हॉट आयकपाक आयलें. हॉट तर आसात ते, पूण अशें व्हड दिसपाक लागलें. सो हांवें कोणाक विचारलें, म्हाजेच भाव विचारलें ते कोण गा म्हणून. तो म्हणपाक लागलो ते आमचे मावशेचे हे मरे चली मरे म्हणपाक लागलो. मागीर म्हाकाय बी ऑप्शन मेळ्ळो की तेका जाप करपाक. म्हाज्याच मम्माक विचारलें तेणें हांव कोण काय म्हणून. हय, ती चली कोणाची गा म्हणून तेज्याच मम्माक वचून विचारलें, कित्याक तेका वळखतालो न्ही, एका चड पॉप जावना म्हाजें म्हणून विचारलें. ते म्हाजे चेडूं मरे म्हणपाक लागले ती. कित्याक म्हणलें ना. मागीर हांवें आस्क आउट केलें कोसन, तूं 10थाक आसा न्ही म्हणलें. म्हणपाक लागले हय 10थाक आसा. तुजे एग्जाम्स कंप्लीट जाले, तूं हांगा कित्याक करता लग्नाक म्हणून विचारलें तेका. फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट आमचे टॉक तशें स्टार्ट जाल्ले. मागीर फर्स्ट तुमी थंय जस्ट मेळ्ळी.
जस्ट पहिले हय. मनान कितें आशिल्लें काय ना तेन्ना काय ना म्हटल्यार आमी जाणा वळखताली हो कोण तरी आसा म्हटल्यार आमच्या फॅमिलींतलो आनी थंय बस मेळ खूब वर्सांनी अशी म्हळ्यार कळ्ळें आमकां हा हो तो मामा. म्हळ्यार पयलीं ल्हानपणान बी पयिल्लें हय हांवें पळयल्लो तेका. म्हजी मम्मा केन्ना आमकां तेंगेर व्हरताली म्हळ्यार आमी ते वळखताली. म्हणटा केन्ना जाणा आशिल्लें? आफ्टर 16 मातशें टर्न आउट जाता म्हणून पयलें हांवें पळयल्लें पूण म्हाका तितलें अशें याद तेंगेर नासलें का वताले कशें. पूण तितलें आमचें उलोवप जायना आसलें मागीर तो आपल्या कामान बिजी उरतालो तशें जातालें. पूण त्या लग्नाच्या दिसा एक्चुअली म्हाका मम्मान सांगलें की हा हो व्हडलो चेडो तेंचो अशें म्हटल्यार तेणें विचारलें तेन्ना वळख करून वळख करून दिली. पूण हय, म्हाका त्या दिसा. अट्रॅक्शन जाल्लें तेन्नाच हा. की हय तेन्ना हांव कितें पुण्यान कॉलेजीन आसतालो न्ही तेन्ना आयलो म्हणटकीर म्हाका अशें गोंयान बी हांव कोणाक अशें अप्रोच तितलें करूं नासलें पयलें. फर्स्ट टायम पयलें तेन्ना म्हाका दिसलें हांगा मातशें ट्राय मारपाक जाय म्हणून. मागीर अशें मागीर कसो फुडलो स्टेप कसो फुडें व्हेले तुमी? लगीन जालें म्हणटरीत आमी एकमेकाच्या घरा गेली मागीर हांवें ट्राय आउट केलें मागीर कशें अप्रोच करूं हेका म्हणून. मागीर मेळना जालें कित्याक ऑप्शनच ना कसो हांव ट्राय करतलो की सडनली वळखना आनी एका क्वेश्चन करतलो. नेक्स्ट आमचो वेट आसलो की परत केन्ना मेळटलें केन्ना दिसतलें अशें तें म्हाज्या मनान तशें आसलें. हेका काय ना हेका तितलो स्पार्क जावना कित्याक तेका क्लू सुद्दां मेळना की हो बी कोण ट्राय करता आसतलो म्हणून. पूण हांव म्हाज्या सायडीच्यान हांव आसलो. पूण एक टायम आतां वेकेशन एंड जालो म्हणटकीर हांव परत गेलो शिकपाक पुण्याक गेलो परत. म्हाजे दिसता सेकंड इयर काय थर्ड इयर कितें आसलें तेन्ना इंजिनियरिंगेचें. फेसबुकाचेर बी सोदुना तर? फेसबुकाचेर सोदलें हांवें पळयल्लो तेका फेसबुकाचेर तेन्ना. पूण तशें डायरेक्ट अप्रोच करपाक गेलो ना स्टार्टींग. तें मागीर केलें हांवें केन्ना म्हळ्यार मागीर अशें आतां मम्माक तेजो पप्पा बी केन्ना फोन करतालो तशें उलोवप जातालें तेन्ना केन्ना तो उलयतालो तशें मम्माच्या फॅमिली फोनार. क्लोज आशिल्ल्यो तर? हय हय तशें close आसली family कशी आसली. वळखताली. हय मागीर नेक्स्ट जालें की फॅमिलीचें म्हणटकीर म्हाज्या आत्याच्या चलयेचें लगीन थरलें. परत थोडे थोडे वर्सांनी न्ही 6 months जातले. हय. 6 monthsन एक लगीन ठरलें मागीर तेन्ना हांव एक्सायटेड आसलो कित्याक लगीन मेळटली आमी परत परत मेळटली म्हाका तेका पळोवपाक मेळटलो म्हणून. आनीक हांव एक्सायटेड आसलो जेन्ना हे आयले जाणा हांव तेन्ना मातसो ग्रूम बीम करून आयलो दिसपाक बरो जाय अशें तशें. आनीक आतां हांव मातशें ट्राय आउट करतलो म्हणून. मागीर आयलें तेन्ना सावन नॉर्मल जालें स्टार्ट अशें उलोवप स्टार्ट जालें तेन्ना. बेसिकली फर्स्ट स्टार्टींग मेळ्ळें तेन्ना फ्रॅक्शन ऑफ मिनिट्स कशें आसतलें की 3 ते 4 मिनीट आमी एकामेका कडेन उलयला तेज्या मागीर ते तेज्या वाटेक हांव म्हाज्या वाटेक. हांव एंड म्हणल्यार रावलो लगीन सोंपता म्हणल्यार कोणाच्या लग्नाक रावलो नासलो. सो परत एक चान्स मेळटलो उलोवपाक पळोवपाक की तेका विचारतलो आनी सांगतलो की म्हाका तुजो नंबर दी म्हणून. पूण तें मेळोना. डायरेक्ट गेले आनी फॅमिली वांगडा बसलें म्हणटकीर हांव ओगी रावलो. हय फर्स्ट लग्नाक आनी मागीर सेकंड लग्न आमच्या आत्याचे चलयेचे लग्नाक ते आयले 6 months पयले दिसाकूच गेल्ली हळदीच्या दिसाकूच गेल्ली. सो आमी अशें एन्जॉय करताली हळदीच्या दिसाक बी. तेन्ना तो असो उलोवपाक ट्राय करतालो उलयतालो तेन्ना म्हाका सगळ्यांक दिसून येतालें न्ही फॅमिलीन म्हणटरी सगळी चली आसताले आनी न्ही. एक प्लस पॉयंट कितें आसलो की फॅमिलीन आमी त्या उमेदीन कशी उलयताली कजन्स कशी तशी उलयताली. सो हळदीचे मागीर दुसरे दिसाक आमी रावली लगीन जालें म्हणटकीर आमी रावली मागीर बिचार गेली. पूण तुजे मनान आशिल्लें तेन्ना सेकंड लग्नाक? हय सेकंड लग्नाक म्हाका मातशें अट्रॅक्शन जातालें हांव बरो दिसता बरो. सण परबो जावं वा कसलेय उत्सव आयुश्यांत भरभरून शृंगार आसचो अशें दर एकल्याक दिसता. त्याच शृंगाराचें प्रतीक म्हळ्यार अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स. फॅन्सी ट्रेडिशनल तशेंच कस्टमायज्ड डिझायन्स आनी एका वर्साची वॉरंटी. आनी इतलेंच न्हय तर 50% लायफ टायम एक्सचेंज व्हॅल्यू लेगीत हांगा मेळटा. अशा कितल्याशाच खाशेलपणांक घेवन अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स तुमच्या येवकाराक रावता. बेगीनूच भेट दियात. साद मार्केट प्लाझा ऑपोजिट PMC मार्केट अपर बाजार अंत्रुज नगर फोंडे गोंय. तेन्ना हांव यंग आसलो न्ही. तेन्ना म्हणल्यार आतां जाणटो जालो तर? ना तेन्ना यंग आसलो तेन्ना हांव मातसो तसो ग्रूम्ड रावतालो. असो पयलो तसो रावतालो ग्रूम्ड रावतालो आनी खायप आसली म्हाजी की फॅमिली भितर की तो असो बरो शिकता हेतून आसा मुखार आसा इंजिनियरिंग करपाक गेला. सो हांव मातशें डिमांडान रावतालो शो ऑफ करतालो चड. आनी आमच्या फॅमिलीन म्हणल्यार तशेंच आसलें की हा तो केन्ना आसना तो अशें शिकपाक बरो आसा बरें कामाक आसा. पूण केन्ना आमी पळोवंक नासलो तेका चड तो आसनासलो न्ही. सो आमी मातशी तशी आसली आमची कजन्स कोण गेल्ली ती. आनी मागीर
बिचार वचपाक म्हणून प्लॅन जालो आमचो. म्हणल्यार रावली आमी, लगीन जाले दुसरे दिसा आमी रावली हेंच्या थंय. आमी लग्नाक मातशी- कजन्स लग्नाकूय आमी एन्जॉय केलें. मागीर दुसरे दिसा कितें जालें, बिचार तेंचे थंय लागीं बीच आसा म्हणजे थंय वचपाचो प्लॅनिंग जालो. तो येवपाचो नासलो असो. मागीर म्हाजी कजन्स बी म्हाका म्हणपाक लागले चल तूं सांग येतलो अशें. मागीर तेंकाय कळोन येवपाक लागले अशें. मागीर हांवें तेका वचून म्हटलें की चल आमी बिचार या. म्हटलें हांव सांगतकूच तो रोकडो आयलो. सो म्हाका पहिलो मातसो कळटालें. एटिट्यूड दाखयतालो, गर्ल्स लेडीज सेक्शन ना तुमी कित्याक अशें. मागीर हेणी म्हाका अप्रोच केलो पळय, चल या आमी या वचून या म्हणटरी हांव बिचार रेडी या जालो. म्हणटकीर तोवूय आयलो आमच्या वांगडा अशें. मागीर तेन्ना. स्टार्ट जालें. हय थंय स्टार्ट जालें. फोटोज काडप जाले. सगळी फॅमिली आसली, मागीर सगळी कजन्स आसली. सो थंय आमचे फोटोज काडप जाले. म्हणल्यार अशें उलोवप जालें. म्हणल्यार अशें नॉर्मल तशें मोगान कशें न्ही, पण अशें कजन्स आतां आमी रावतात उलयतात. अशें अट्रॅक्शन कशें. आमकां दोगांयकूय most खबर time आसलें आमकां कितें तरी त्याच- आसा म्हणून तशें. मोस्ट टायम आमकां त्याच लग्नाकच मेळ्ळो म्हणजे आतांच्या चलयेचे, कित्याक तेन्ना आमचें चड उलोवप जालें, चड मेळप जालें, आय टू आय कॉन्टॅक्ट जावपाक आनी तेन्ना लागलो. म्हाजे कडेन फोनूय नाशिल्लो. सो म्हाजे फोटोज तेच्या फोनान बीन आसले आनी म्हाज्या कजन्साच्याय फोनान काडिल्ले फोटोज. सो ते तेणे मागून घेतले तेंच्या कडल्यान. म्हाजे सोलो फोटोज आसले ते. सो तेन्नाय म्हाका मातशें कळपाक लागलें. तेंकाय लायट पेटली, अरे हो कित्याक मागता हेचे फोटोज बी म्हणून. म्हाका तेंच्यांनी सांगलें घरा वतना. सो हांव चिंत्ता हो म्हाका अशें दिसलें म्हाका हो म्हाका कसो विचारतलो, हेजे तर गर्लफ्रेंड आसतले तर अशें बीन म्हाका चिंतपाक येतालें घरा वतकच तशें. थंयच्यान तशें तितलेंच उलोवप जालें सेकंड लग्नाक. हय तशें उलोवप जालें. आनी मागीर आमी अशें फेसबुकार हांवें ट्राय केलो कॉन्टॅक्ट करपाक. मागीर तेंचो नंबर म्हाका खबर आसलो मावशेचो. हांव मागीर कॉल करपाक लागलो, जनरली उलोवपाक लागलो की तें खंय आसा, गौतमी खंय आसा, तेजे कडेन दी मातसो, तेजे कडेन कितें करता कजन गो, अशी म्हणून. कजन अशी. म्हळ्यार तेंकां कांयच तशें डावट ना आनी आमचे भितर तितलें ना. तरी सपोज तुमी एकामेकाक वळखच ना आनी केन्ना उलोवना हय आनी अकस्मात फोन करून तेजे कडेन दी म्हणल्यार मातशें तेंकाय कळटलें. तेंकाय बी दिसतालें तशें. पूण हेका ह्युमन टेंडन्सी न्ही ती. सो आमी अशें डायरेक्ट अप्रोच कसो करूना. हांव एक एज अ फॅमिली मेंबर कसो उलयलो, पूण एकाय बी तेन्ना तितले आयडिया ना की हांव अशें अप्रोच करपाक पळयता ते बी म्हणून. मागीर तेका कळपाक लागलें जेन्ना हांव तेका आस्काउट करपाक लागलो पळय, डेटीक या, आमी म्हाज्या बराबर यो, लंचाक यो. म्हणल्यार फेसबुकार ना फेसबुकार विचारूना. मम्माच्या फोनार तो केन्ना कॉल करतालो पळय तेन्ना असो कॉल करपाक लागलो तो. अशें आमी उलोवपाक लागली कॉलार बीन आनी हांव उलयतालें नॉर्मली. सो म्हाका कितें दिसतालें आतां कजन न्ही म्हाजो, आतां खूब टायमान आमी मेळ्ळा फॅमिलीक जाल्यार. सो आमी बरी उलयतालीं, नॉर्मल अशें उलोवप जातालें, कितें करता अशें घरांतलें कितें सांगप हें तें. मागीर सडनली म्हाका म्हणपाक लागलो अशें फाल्यां तुमचे थंय एक लगीन आसा आमकां. सो तेन्ना आमी लगीन जातकूच आपूण रोकडोच विश करता आनी आमी खंय तरी भोंवपाक या, मम्माक सांग म्हणपाक लागलो. सो आनी हांव कॉलेजीन वतालें तेन्ना. एक्चुली ज्या जाग्यार तें लगीन आसलें थंयच म्हाजी कॉलेज तें कुंकळ्ळी. सो ते मागीर हांवें मम्माक म्हटलें तो म्हाका असो असो म्हणटा. मागीर मम्माय अशी कन्फ्यूज जाली. तो मागीर कॉलेज सुट्टकूच मागीर आमी भोंवपाक गेलीं, म्हणल्यार लंचाक अशी म्हणून गेलीं. मागीर तेन्ना तेणें म्हाका सांगलें, म्हाका सांगलें म्हटल्यार तेन्ना फ्रीली तेणें आपूण जावन अशें सांगलें की आपल्या मनान कितें तरी आसा तुजे खातीर म्हणून, तुज्याय मनान आसा काय म्हणून अशें म्हाका विचारलें तेणें. मागीर हांवें सांगलें हय म्हणून, कित्याक म्हाका एक्चुली तेन्ना अशें हें म्हटल्यार जातालें, फील जातालें कितें तरी. स्टार्टींग तें अशें मोग जावपाक लागता जाणा तशें स्टार्टींग तें. पूण हांवें डिले करूना. म्हणल्यार म्हाका खबर आहा हांव मिनिमम टायम आसतालो न्ही. सो हांव फायंड आवट करपाक पळयतालो की कितें इव्हेंट येतलो, की हे त्या इव्हेंटाक आसतलें. सो अशें की कितें एक लगीन जालें की मागीर आमी वेट करतालीं. मागीर एकदां लगीन जालें की तें फंक्शन जायत आसता पळय, कितें ना कितें आसता, येवप आसता व्हंकलेगेर येवप आसता, तेन्ना तो घेवन येतालो, कार तो चलयतालो फॅमिलीक घेवन तेच्या. सो हांव तें एक एक्सायटमेंट आसतालें, फाल्यां ती थंय येवपाची कितें तरी घेवन, फाल्यां परत मेळटली. मेन अशें सेम मुवीन जाता तशेंच आमचें मातशें वचपाक लागलें. सो थंयच्यान तुमी आतां रिलेशनशिपान तेन्नाच्यान आसा काय मागीर प्रपोज बी केलें? तेन्ना जस्ट सांगलें? तेन्ना हांवें सांगलें आनी हांवें अशें सांगून ना की नॉर्मली हांवें रोड सायड रोमियो कसो हांव बिहेव करूना. म्हणजे एका आपयलो, एक भोंवपाक गेलो, एकाच सांगलें की हांव ऑन द वे एका जेन्ना फर्स्ट हांवें डेटीक आस्काउट केलो तेन्ना तेज्या मम्मा कडेनूच परमिशन घेतली की हांव तेका लंचाक घेवन वयता. सो लेट हांव हाडून सोडटलो, हांव घेवन येतलो परत घरा म्हणून. की हांव गेल्लो लग्न धाडलें कित्याक अशें म्हणपाक लागलें आसूं तें येवं अशें. वळखताली तशी वळखताली म्हणल्यार तो आमच्या नदरेन असो आसलो की एक बरो भुरगो. म्हाज्या मम्माच्या तेंच्या नदरेन वळखताली न्ही तेका. तो हांगा गोंयान आसनासलो. एक तें एक हें आसलें मम्माचें थिंकींग कशें, हा हो बरो भुरगो म्हणून
कळ्ळें. पूण तांकां मागीर कळ्ळें म्हाज्या मम्माक. मागीर मेळोन येतकीर मम्मा म्हाका अशें विचारपाक लागली. मागीर हेका विचारलें मम्मान, तूं आतां हांगा अशें तो केन्ना येवपाक लागलो आमगेर, केन्ना भोंवना आसलो मनीस असो येवपाक बी लागलो चुकून आं. मम्मा म्हणपाक लागली तूं आतां हांगा असो येता, पप्पाक बी म्हणला मरे बाबा अशें मम्मान ताका म्हटलें. सो मम्माकूय तें मागीर थोडें थोडें कळत आयलें. कळपाक लागलें की दिसता न्ही स्टार्टींग सद्दां तिकाय आपल्या कळोंक ना आपूण ना म्हणून कितें म्हणून जेन्ना तेणें म्हटलें पळय आपूण ताका लंचाक व्हरता म्हणून, तेन्ना तिवूय कन्फ्यूज जाली. अशें रोखडेंच अशें चल म्हणूंक ना, पूण हय लंच न्ही अशें जालें. ते लंचाक आपयता न्ही ओके तशें. आनी तो असो सगळे रिजन्स घेवन येतालो की काब देराम आपल्यान केन्ना पळोवंक ना. हांव एक्चुअली काब देरान रावता न्ही, सो तो केन्ना भोंवना आशिल्लो गोंयान. पूण थंय अशें येवप की आमगेर येवप आनी आपले काब देराम दाखय, आपल्यान ते पळोवंक ना तशें आसतालें न्ही. सो तेका प्लेसीस पळोवपाक जाय आसले ते चिंतून मम्माचें थिंकींग तशें आसलें. हय तेवूय दाखय तेका, तो आसना हांगा अशें. आनी मागीर रिलेशनशिपान केन्ना आयली? रिलेशनशिपान नॉर्मली तशेंच जालें की म्हाजी इंजिनियरींग सोंपली आनीक हांव जॉबाक लागलो. म्हाजें भायर वचपाचो टायम आसलो आनीक हांव तेन्ना हेजे कडेन अशें नॉर्मली उलयतालो की हांव भायर वयता अशें. मागीर जालें अशें आतां डिस्टन्स जालो न्ही मदीं. तेन्ना आमचें फेसबुकार उलोवप जालें की शिपार आसतना की उलयले मागीर तेन्ना अप्रोच केल्लो न्ही तेका. मागीर तेन्ना अशें आय लव यू बी तेन्ना तशें उलोवप जातालें. शिपारच आसतना फोन हँगअप करता तेन्ना आय लव यू अशें तशें तें उलोवप जाता न्ही. तें जालें. आमचें अशें ऑफिशियल प्रपोजल कसो कांयच जावना की हांगा व्हरून प्रपोज करपाचो कसो. नॉर्मली एकामेका खातीर केअर फिलिंग्स तशी येवपाक लागली. गो म्हणल्यार आमकांच कळना. म्हणल्यार रिलेशन म्हटल्यार उलयत रावली आमी एकामेकाचें शेअर करता. आपलें कितें सांगतालो म्हणल्यार प्रपोज हय आमच्या मदींच प्रपोज जावन तशें ना. पूण हय तेणें सांगिल्लें आपल्या मनान तुज्या खातीर कितें तरी आसा म्हणून. सो हांवें तेका हय म्हटलें हय म्हाकाय फील जाता म्हणून. सो तेन्नाच्यान आमी फोनार उलोवपाक लागलीं. कळ्ळें तुका. तशें थंयच्यान रिलेशन स्टार्ट जालें. फोनार कशें म्हाजो ओन फोन नाशिल्लो. ओके आशिल्लें तो शिपार वता तो? हय म्हणल्यार हय तशें तेन्ना म्हाका तो कांय कळोंकूच ना. त्या वेळार हांव अशें एट्रॅक्ट जाल्लें न्ही. म्हाका खबर आसलें तो शिपार वता. पूण म्हाका प्रॉब्लम तसो कांयच नासलो कित्याक आमचे मोस्टली आमच्या फॅमिलीन कोण ना कोण शिपार आसता. सो म्हाका खबर आसलें तशें. पूण लॉंग डिस्टन्स न्ही. हय लॉंग. पूण त्या टायमार तो 6 म्हयने तुका मेळ्ळेना. हय बरोबर आसना. हय तेन्ना आमी फोनार उलयताले. ते खूब म्हाका जातालें तेन्ना स्टार्टींग अशें. तो पयस आसतालो पूण तो कार्गो शिपाचेर आसतालो तेन्ना. आनी तेन्ना अशें इंटरनेट बी इजिली मेळना. सो तांकां ते घेवचें पडटालें नाल्यार सॅटेलायट कॉल करचो पडटालो. सो तो म्हाका करतालो. तो सॅटेलायट कॉल केन्ना करप आसता इफ तुका अर्जंट अशें कितें सांगपाक जाय घरा कोणाक कितें जाता जाल्यार तो करताले लोक कित्याक खूब अशें म्हारग आसता. पूण तो म्हाका तेजे वयल्यान डेली कॉल करतालो एक्चुअली. सो 36 मिनिट्स मेळटाले आमकां एक कॉलान. $40 तेन्ना अशें नॉर्मली एक कॉल चार्जीस आसले. अरावंड 36 मिनिट्स उलोवपाक मेळटाले. आनी तेन्ना अशें उलोवपाक सोंपता 36 मिनिट्स केन्ना अशें 3-4 मिनिट्स कशें दिसतालें उलोवप. दुसरें काय फीलच जावंक दिवंक ना केन्ना. म्हटल्यार डिस्टन्स विचारलो पळय म्हाका कितें सांगो म्हणून कळना. कित्याक ते म्हाका केन्ना फीलूच जावंक ना डिस्टन्स. कित्याक तो एवरी टायम म्हाका असो फोन करतालो आपूण आसा तुज्या वांगडा. म्हटल्यार ती प्रेझन्स फील करतालो म्हाका. कळटालें हा हो आसा. तितली याद तर जाताली पूण अशें दिसनासलें अरे हांगा कित्याक कामाक वता हो. केन्ना केन्ना चुकून दिसतालें कित्याक मेळपाक मेळना इतको टायम रावचो पडटा. पूण अशें उलोवप आमचें आसतालें. तो कॉल करतालो दिसांतल्यान 1-2दा तरी तेजो कॉल आसतालो. सो आतां प्रॉब्लेम जाता काय? ना आतां बरें जालां एक्चुअली. तेन्ना प्रॉब्लेम जातालो कित्याक कार्गो शिप म्हणटकीर इंटरनेट कमी मेळटालें तशें. आनी सॅटेलायट कॉल कितें ते तितलेच मिनट्स आसताले. म्हटल्यार आतां इतलोच टायम मेळटा इतल्याच टायमा भितर उलोवंक जाय अशें आसतालें. पूण आतां कितें जालां मेसेजीस तेका करपाक मेळटा. कॉलय जाय तेन्ना करपाक मेळटा तशें कांय ना. फक्त तेजो ड्युटी टायम आसता तेन्ना खंयचें तो फंक्शन बी आसता पळय फंक्शनाक बी तो आसना तुजे बरोबर. हय हय ते मातशें खूब फील हय जाता तेका तें म्हाकाय जाता. यूज टू जाला आनी एडाप्टय बी करचें पडटा पळय. निड्स आसा न्ही. हांव म्हाजो जॉब कांय सोडपाक शकना की म्हाजें पोटय बी हें आसपाक जाय न्ही. आमचें करियर थंय सेट जाला जाल्यार ते सोडून हांव आतां फंक्शनाक प्रायोरिटी दिवपाक शकना. तुजो प्लॅन ना हांगा रावपाक? ना सद्या तर तसो प्लॅन आमचो कांय ना. म्हळ्यार तेंय बी ओके आसा की आतां ड्युरेशन कमी जाला. एक्चुअली 2 महिने पयलीं तो 6 महिने आसतालो. पयलीं कशें आसतालें मिनिमम कॉन्ट्रॅक्ट आसतालो पळय कार्गो शिपाचेर. तेन्ना तुका एक फावटी गेलो 6-7 मंथ्स तूं फॅमिलीक पळोवपाक पावना. आनी त्या टायमार इंटरनेट कनेक्टिविटी बी खूब कमी आसली. म्हणल्यार एक कॉल करपाक कॅप्टनाचें अप्रुवल जाय आसलें. तोच वाडटालो कार्डां की इतलेच तुका घेवपाक मेळटात. आपकाय बी लिमिटेड येतात कित्याक कम्युनिकेशन वाया सॅटेलायट जातालें ग्रावंडार. आनीक आतां कितें जालां सामकें जनरेशन कम्युनिकेशन सॅक्टर इतलो बरो एडवान्स जाला की खंय कनेक्टिविटी मेळटा आतां. आतां क्रूज लायनान जेन्ना ट्रान्सफर जाला तेन्ना म्हाका खूब अशें कम्फर्टेबल जाला. आनी म्हाजी कॉन्ट्रॅक्ट लेंथूय कमी जाली कित्याक हांव सिनियर ऑफिसर जालो.
आता थंय वयतरे की माझे कॉन्ट्रॅक्ट लायन ती 2 महिने 10 वीक्स हांव कॉन्ट्रॅक्ट करता, 10 वीक्स घरा कडेन आसता. पयले असले तसो प्रॉब्लेम फेस करना. सो आता कितें जाता 2 महिने कशें हांवूय कामान आसता न्ही, सो म्हाका ते कशें वता कळना तितले काम करता म्हणटकूच, आनी ते 2 महिने रोखडेच वता कशें दिसता. सो तितलो प्रॉब्लेम जायना आता. पण पयलीं 6 महिने आसता. हय तेन्ना खूब जातालो, तेन्ना कॉल करताले तेन्ना अशी याद जाताली अशें तशें. मोस्टली रडपच जाताले. लग्न जायत ते दिसान लग्न जायत कोणाचे रडप जाता. मोस्टली रडपच जाताले याद जाता म्हणून. मागीर फोन दवरपाच्या टायमार नाका परत कर फोन तशेंच जावप. यंग एज जाता न्ही हँगअप करतना तेन्ना रडपाक येवपाक लागप की आतां फोन दवरतलो परत करपाक मेळना, परत उलोवपाक मेळना. मागीर वचपाचे दिसा एअरपोर्टार तेन्नाय रडपाक येताले. आतां मेळचो ना, खूब टायमान मेळटलो तशें आसतालें. पण आतां अशें तुवें कितली वर्सां काडली? अशें आतां ऑलमोस्ट 2016 न्ही तेन्नाच्यान. 2000 जेन्ना आमचें ओके जालें जाणा रिलेशन तेन्ना आमी अशें मोस्ट कम्फर्टेबली उलोवपाक लागले. फॅमिलीक कळ्ळें तेन्ना मातशें आमकां एक हें मेळ्ळें की रोखडेच कळ्ळें तर फॅमिलीक फॅमिलीक कळ्ळें. तुमच्या सायडीन कळ्ळें काय तेजेच सायडीन कळ्ळें? ना तेंच्या सायडीच्यान कळ्ळें पयलें, म्हाज्या सायडीच्यान मातसो कित्याक तो प्रॉब्लेम येतालो न्ही आमचे थंय म्हणटकीर मम्माक अशें कळ्ळें, पूण तेज्या सायडीच्यान मागीर तेणें सांगलें म्हाका सांगचें पडलें कित्याक तेंकां कांय दिसूना दोळ्या मुखार तेंच्या कांय जावना की अशें बी कितें आसतालें तेंकां डावट येवपाक कसो तशें कांय जावना. सो म्हाका ते अप्रोच करून सांगपाक पडलें पप्पा म्हाका चेडूं अशें बरें दिसता तें म्हाका करपाक पडलें. आनी तें करतनाच मेन अशें सगळें जालें की ओके म्हणलें मागीर ना. तोच आमचो टर्निंग पॉयंट जालो की एक सायडीची फॅमिली आमची ओके आसलें कित्याक तेंकां दिसलें की चलो बरो आसा, अशें कांय तेका वायट व्यसनां ना, भोंवपाक ना, बरें जॉबाक आसा, सेटल्ड आसा आनी आमच्या चलयेक आमच्या फॅमिलीचोच मेंबर न्ही. सो कांय प्रॉब्लेम आसचें ना. खंय दुसऱ्या कडेन दिवपाचे परस अनवळखी लोकांक दिवपाचे परस आमच्याच फॅमिलीन आसलें बरें म्हणून. प्रॉब्लेम स्टार्ट जालो तेन्ना मागीर की ऍक्च्युली म्हाज्या मम्माक जेन्ना अशें सांगलें पळय हेणें तेन्ना एणे सांगलें की अशें आपूण लगीन जावपाक सोदता. म्हटल्यार तो आतां येतालो बीन म्हणटकूच मम्मान तेका अशें म्हटलें बाबा तूं आतां अशें पप्पाक बी सांगलां मरे तेमी जाणात न्ही म्हणून. सो तो म्हणपाक आपूण सांगतलो आतां म्हणटे तेन्ना मम्मा म्हणल्यार स्टार्टींग मम्माकूय दिसलें म्हटल्यार अशें की इतले बेगीन आमकां अशें लगीन करपाचें ना. पूण तेंचें चिंतप खंय चेंज जालें की तो असो बरो भुरगो म्हणून. म्हटल्यार फक्त थंय ती येवन आडखताली ती. म्हटल्यार तेंकां बाकीचें हें लागतालें की पळय बेगीन आतां आमचो एज गॅप आशिल्लो म्हणटकीर बेगीन तर लग्न जावचें पडटलें. आनी पूण तेंकां म्हाका बेगीन करपाचें नासलें. पूण पॉयंट कितें येतालो की तो बरो भुरगो तेका कशें ना म्हणून. आनी म्हाका विचारलेलें तेमी की तुज्या मनान कितें आसा तूं सांग, तुजेर आसा सगळें. म्हणटकीर हांवें म्हटलें म्हाका तो आवडटा अशें म्हणून. आनी तेंचें कितें जालें तेंचें चिंतप अशें जालें की वळखतात न्ही आमी ह्या भुरग्याक, वळखतात म्हणटकीर तेका आपलें चेडूं दिलें जाल्यार तेंकां तितलें टेन्शन आसचें ना पळय तें तेंचें जालें. सो त्या वटेन ती ओके जाली. खंय तरी अशें दिसतालें तेंकां पूण तो बरो न्ही अशें जालें. कशें तेका ना म्हणुया अशें त्या भशेन जालें तेंचें. मागीर तुजी फॅमिली कन्विन्स कशी जाली? कन्विन्स जावना अशी पयली. जे म्हाजे कजनाचे म्हाज्या भयणीचें जेन्ना लगीन जालें जाणा तेन्ना 2015 डिसेंबर न्ही रे तें? हय 2015 डिसेंबरान लगीन जालें. सो तेज्यात नेक्स्ट क्वॉर्टर हाफ जो इयर आसता जाणा तेन्ना हांव ट्राय करपाक लागलो सांगपाक की घरा कडेन की म्हाका हे चली लायक आसा. कित्याक म्हाजी इंजिनियरींग कंप्लीट जाल्ली, हांव जॉबाक आसलो आनीक दिसतालें की आतां आमचोय चेडो जाला व्हड असो की तेकाय बी आतां लगीन जावपाचें आसतलें. सो तेमी म्हाका एक सायन दितालीं की हें पळय हांगासान तुका सयरीक येता, तुका विचारता, लोक विचारतात तुज्या मनान कितें आसा, ह्या चलयेचो फोटो पळय, येवन जातरे मेळ तेका, अशें तशें बी जावपाक लागलें. सो तेमी काडपाक सोदतालीं की हाज्या मनान कोण आसा काय म्हणून. सो तेन्ना मागीर हांवें तोच चान्स धरलो की सांगतलो आतां घरा कडेन सांगतलो. जेन्ना सांगलें तेंच्या खातीर सगळें अनएक्सपेक्टेड आसलें की आसतलें कोण हेजे गर्लफ्रेंड बी आसतलें. पूण जेन्ना हांवें सांगलें जाणा की अरे हे अशें कशें जालें, तें कशें तुका आवडपाक लागलें, तें ल्हान मरे अशें. जेन्ना तेणी तेज्या पप्पाक सांगलें पळय की मागीर तो पॉयंट आयलो की ती तर तुजी भयण लागता मरे. तशें कशें जातलें, लगीन जावपाक मेळना तुका, ते तुजी भयण लागता. ना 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 तें नायक जाता आमी पळय जातात. हय तशें जालें मेन क्वेश्चन. आनी तेमी नोच म्हणलें आनी थंयसान सेपरेशन स्टार्ट. उलोवप कंप्लिटली बंद जालें की तेंच्या फॅमिली कडेन उलोवपाचें बंद जालें. अशें कशें जालें, तुका कोणी सांगलें? मागीर हांवें बी पयलें म्हाज्या फॅमिलीक अप्रोच करच्या पयलीं आमच्या जाणट्याक विचारलें अगे आमी एकच सोयऱ्याची लागता, म्हाका तेज्या कडेन लगीन जावपाक मेळटा मगे म्हणून, म्हाका तें चेडूं लायक आसा, लगीन जावपाक मेळटा की ना.
ती म्हणपाले ना तशें काय ना, तुमचे काय अशें हेजे लागना म्हणून. हांवें मागीर तोजोच सपोर्ट घेतलो जाणटेलेचो, तो की point घेवन ताणें जाणटेचो सपोर्ट घेतलो की म्हाका तेका already- कन्फर्म करपाचें आसलें पयलीं की जावंक शकता की ना. हय, कित्याक फॅमिली तर एक फॅमिलीची जाता पळय आमी, की मागीर पप्पा असो कम्प्लिटली नो जालो आनी एक फावटी आन्सर नो मेळ्ळो की परत आनी कशा भाशेन सांगू की तुका एक स्ट्रेट फॉरवर्ड नो आन्सर मेळ्ळा म्हणटकीर हांव बी ओगीत रावलो. पूण मागीर सोडून दिवना. ना सोडून दिवना. सोडून म्हळ्यार तेमी म्हाका नेक्स्ट क्वेश्चन करूना, कित्याक तेमी वेट करताले की परत सांगतलो जाल्यार परत अशें कितें सांगतलो. सोडून दिवना कित्याक आमी ऑलरेडी उलयताली न्ही एकामेका कडेन, रिलेशन ऑलरेडी आमी रिलेशनान आसली एक माझ्या वर्स मनान तेन्ना. आसलें तो कसोय कन्विन्स करतलो म्हणून तशें आसलें. हय तेन्ना जालें. मागीर ते जाणटेलीची तुमी हेल्प घेतली मागीर हा, कितें जालें? जाणटेलीची हेल्प घेतली, पूण ती जाणटेलीक बी खूब कल्प्रीट ठरयलो की की तेणी तशें कशें सांगलें, ती जाणटी जाता, एक्झॅक्टली. ती जाणटी जाता, तेणी पळय बरें करून सांगपाक जाय की तुमकां जावपा मेळना. पूण आमची सिच्युएशन तेंच्या सायडीच्यान तशेंच जालें. कोणें सांगलें तुका जावपाक शकता म्हणून, सो तेणें तिका सांगलें म्हणटकीर ते स्टार्ट जालें तशें. आनी मेन सेपरेशन तसो जालो, जावपा मेळना म्हणटकीर आनी म्हाका आनी नेक्स्ट क्वेश्चन करपाकच मेळना कसो, उगीत मागीर स्टॉप जालें म्हणटा. मागीर म्हाका ते आसता न्ही एक म्हाजे खंय मोग आसलो खंय, तेज्या खातीर कंप्लीट पॉज पडलें. सो म्हाकाच कितें करचें पडटलें. हेमकां बी अशें सांगूना हांवें की अशें सांगलें म्हाका म्हणून. सो हांवूच परत अप्रोच करपाक लागलो. परत अप्रोच करता ते एग्रेशनान टर्न आउट जावपाक लागलें मागीर फॅमिलीचें. कित्याक हे परत कितें विचारता अशें जाला, मागीर एग्रेशन जालो. मागीर तेतून एंगर इश्यूज येवपाक लागले की जावपाक शकना म्हणून एक फावटी सांगला बे तूं कितें असं. मागीर इतलें सगळें जालें, मागीर फॅमिली इनवॉल्वमेंट जावपाक लागली की ना अशें कशें जातलें, तुमी तेका समजोवपाक जाय आसलो. ते बॉयकआउट जावपाक लागले, हेजी फॅमिली बॉयकआउट जावपाक लागली आनी हांवूय बॉयकआउट जावपाक लागलो. अशें फॅमिली मेंबरांतल्यानच उलोवप कमी जावपाक लागलें. आस्किंग आउट, पयलीं कितें आसलें प्रायोरिटी आसताली की व्हडलो चलो म्हणटरेर तेका अप्रोच करपाचें, तेका विचारपाचें कितें करपाचें. हांव बॉयकआउट जावपाक लागलो कंप्लिटली फॅमिलींतल्यान. सो पयलें कितें जालें, हांव सेटल्ड आसलो पूण म्हाजी आतां पर्सनल लायफ म्हाजी डिफरंट डायरेक्शनान वचपाक लागली. सो म्हाजे भितर चेंजीस येवपाक लागले अशें की अशें कित्याक जाता, सगळें तर सारकें आसलें. नॉर्मली हांव शिकलो, म्हाजे भितर कांय ना, सगळ्यांक हांव कन्विन्स करता, सगळें बरें करता. आनी आतांच सगळें म्हाजी फॅमिली अपोज जावपाक लागली जेन्ना म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. आनीक हांव शुअर आसलो की जावपाक मेळटा, पूण हे कितें दुसरें रिजन आसतलें म्हणून. आनी आमी जाणा म्हणजे म्हाजे मम्मा बी आमी जाणा आसले. हांवें म्हाज्या मम्माक विचारलें, तेणें म्हाका सांगलें की ती तर अशी म्हणटा घरा कडेन आपलो पप्पा. मागीर हांवें मम्माक सांगलें, आमी जाणा आसली आमच्या वटच्यान की जावपाक तर जाता, पूण तेमी अशी रिजन दितात म्हणून आमकां कळ्ळें तें. कित्याक रिजन्स बेश्टी दिताली पूण रिजन बेश्टें म्हणल्यार पळय फॅमिलीचें एक एक्सपेक्टेशन आसता, व्हडलो चलो बरो शिकला, तेकाय बी चली कोण बरी मेळची. आतां इंजिनियर म्हणटकीर म्हाकाय बी तेंचे फॅमिलीचे ओल्ड मेंटेलिटी आसता न्ही, अशें आसता पळय की तेकाय बी कोण तेका अशे मेळचे. सोयरीक येताले त्या टायमार येवपाक, म्हटल्यार येताले आनी बऱ्यो तेंचे येताल्यो. हय हय बऱ्यो येताल्यो. तेन्ना तेंचे ऑलरेडी उलोवप जातालें न्ही. मागीर एक पळय सोयरीक येवपाक लागता की आवय बापायक कळटा हा म्हणजे आतां बरी आयली वा कितें जालें, आमचो चेडो इतलो केपेबल आसा म्हटल्यार अशी बरी येतो. कित्याक तेंच्या म्हाका तकल्यान तें आसतालें न्ही. म्हाका येनासलें पप्पाक ते तेंच्या लेवलार तेंचे मीटअप जाताले आनी सांगताले चल्याक पळय मरे आमची चली जाता जाल्यार ओके जाता जाल्यार अशें तेंच्या कडेन उलोवप जालें पप्पा कडेन. तेंच्या कडेन खूब ऑप्शन आसले आनी जेन्ना तेंच्या कडेन खूब ऑप्शन आसले तेमी म्हाका कन्विन्स करपाचे आसले तेन्ना हांवें सडनली एक बॉम्ब दाखयलो की म्हाज्या कडेन ऑलरेडी आसा. आनीक तेंकां ते हजम जावना, कित्याक आसा तर आसा पूण ते खंयच स्टँड करना. स्टँड करपाचें सोड ते सामके आसले पळय, म्हणजे कितें आसता न्ही तेंचे अशें म्हणल्यार तेन्ना त्या टायमार हांव सारकें शिकतालें कशें आनी ल्हान कशें तेंचे पॉयंट ऑफ व्ह्यूतल्यान. तेंच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यू न्ही रे, तेंच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यू तो एक्चुअली ल्हान आसलो. हांव 27 आनी ते तेन्ना 18 इयर्स. सो ऑलमोस्ट 27 आनी ते 18 इयर्स, 9 इयर्स आमचे एज गॅप आसले. सो फॅमिली म्हणपाक लागली अरे तूं लग्नाचो जालो, ते आतां 12थाक आसा शिकता आनी तुमी अशें लग्नाचें कशें जालें, तें ल्हान आसा मरे अजून ते अशें तांतयांतल्यानूच भायर सरना तशें जालें. अशें कळ्ळें तुका, ल्हान आसा मरे तें म्हणून. म्हणटकीर मागीर म्हाजी जॉयनींग जाली परत हांव शिपार गेलो. म्हाजें काम तर आसलें अशें येवपाचें वचपाचें.
अशें नॉर्मली आमी इतलें रावली. सगळें चलतालें आमकां खबर आसली. मातशें कितें उलोवप कमी जालें जे फ्रिक्वेंटली अशें जातालें पळय तो कॉल करतालो हांव फ्रीली उलयतालें हेणें कॉल केला म्हणून तें मातशें कमी जावपाक पर्सनल लागलें. इश्यूज येवपाक लागले हय. जाणा तेन्ना मातशें आमचें उलोवप बी तितलें बरें जालें ना अशें म्हणजे म्हाजी कळटा न्ही मम्मा अशी प्रॉब्लेम्स आसा पूण म्हणटा. तुमची मदीं झगडी जाताली काय तुमची मदीं सारकी सॉर्टेड आशिल्लें? ना आमच्या मदीं सॉर्टेड आसलें पूण बॅक ऑफ द मायंड तेकाय बी अशें दिसतालें की प्रॉब्लेम्स तुज्या सायडीच्यान जाता न्ही हय. सो आपूण कित्याक तुज्या कडेन उलोवं अशें हय तें बी हांवेन कमी खूब करपाक केलें. जाय. म्हणल्यार जर त्या जाय- टायमार म्हाका अशें खूब दिसपाक म्हणल्यार पळय हांव ऑलरेडी त्या टायमार तेन्नाच कॉलेज कंप्लीट केल्ली हांवेन आनी मम्माक जेन्ना कळपाक लागलें पळय आमकां कळ्ळें खंयच्यान तरी हेंकां नाका अशें म्हणून म्हटल्यार हेंकां नाका ना म्हणून हेंचें कित्याक हो केन्ना हो सांगतालो न्ही घरान कितें जाता कशें जाता आनी हेणी फोन करपाचोय कमी केल्लो. सो म्हाकाय दिसपाक लागलें कित्याक अशें हेंचें म्हटल्यार इतलें कितें पाड आसा म्हाजे मदीं जे हेंकां नाका अशें म्हणून हांव एका अशें म्हणटालें की तूं नाका म्हाका फोन करपाक. तें केन्ना जातालें आमचें हांव ना कित्याक नॉर्मली तेंची मेंटॅलिटी कशी जाली जाणा की आपले चेडूं काय खंय कमी ना आनी तें लग्नाचें जावना तेका कोणूय विचारल्यार ते कोणूय विचारतले तेका अशें आनीक आमी जावन काय तेच्या कडेन तेमच्या कडेन वचना पळय तेमीच आमकां तेज्या चेड्यानूच विचारला जाल्यार आमकां कित्याक आमी विचारल्या भाशेन सो तेमच्याय बी हेतून बॅकफ्रूट घेवपाक लागली तेजी फॅमिली मातशी आनीक हांवूय बी तेतून उरलो कित्याक टॉपिक ऑफ डिस्कशन आमकां अशें जालें की पयलें जातालें नॉर्मल टॉक्स जाताले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंडा कडेन कशें जाता तशें मागीर फक्त टॉपिक ऑफ डिस्कशन हें जालो आयज कितें उलयलां कितें जातालें कितें म्हणटाली सो आमकांय बी आमचे भितर पर्सनल इश्यूज येवपाक लागले की आतां आनी टॉपिक आनी कांयच ना उलोवपाक जर काय तेजो मुखार वे ना जाल्यार कितें उलोवपाचें अशें जावपाक लागलें सो थंयसान मातसो भंय कसो भंय कशें मुखार कितें जातलें आतां काय ना. टेन्शन टेन्शन जावपाक लागलें आनीक मागीर सेम म्हाका तें अफेक्ट करपाक लागलें की नॉर्मल कूल रावतालो काम रावतालो तें म्हाका आतां सगळे कडेन चिडचिडापण अशें जाता जाणा की कितें बरें दिसना चेंज जावपाक लागलें म्हाज्या भितर पर्सनल चेंजीस येवपाक लागले आनीक तीच फॅमिली प्रेशर म्हणजे जेन्नाय बी तेन्ना हांव पॉयंट काडटालो तेन्ना प्रेशर पडपाक लागलो आनीक मागीर भायर गेलो म्हणटा तूं जेन्ना म्हाका कितें टायम मेळटालो की म्हाकाय बी कोणी कन्सोल करपाक म्हाकाय बी कोणी अफेक्शन दाखोवपाक जाय म्हाजी फॅमिली तर म्हाका कांयच अफेक्शन दाखयना पयलीं सगळे डिफरन्स आसले जेन्ना हांव व्हड चलो जावन सगळे फॅमिलीचे टेक केअर करतालो घरातले पळयतालो तेन्ना एक डिफरंट स्टेज आसली म्हाका एक डिफरंट लेवलाचो रिस्पेक्ट आसलो जेन्ना रिलेशनान येयलो म्हाजो रिस्पेक्ट झिरो हांव जसो फॅमिलीन एक्झिस्ट करना म्हाज्या कडेन उलोवप कंप्लीट बंद जालें प्लस सेकंड म्हाका जेजो सपोर्ट जाय आसलो तेजोय सपोर्ट कमी मेळपाक लागलो सो म्हाजी फेस अशी जाली की हांव खंय आतां सो म्हाका आतां म्हाज्या लव लायफान कोण सपोर्टूय करना आनीक पूण हें रावलें तो जेन्ना घरा आसतालो पळय तेन्ना ती सगळीं म्हणल्यार आतां आमी जाणा आसली म्हणल्यार इतलें उलोवप कांय जावंक ना म्हणल्यार कितें बरें तर जावंक ना पूण आमी रिलेशनान रावली तो उलयतालो पूण अशी आमी नासली शुअर की आमी लगीन जातली कशी पूण पूण आमी उलयताले घट आमी कम्युनिकेशन तोडलें ना आनी जेन्ना तो भायर वता पळय तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका कॉल करप म्हणल्यार म्हाज्या मम्माक म्हणल्यार हो आसतना सगळें नॉर्मल इट्स लायक रिलेशन चल्ला फुडें कितें जाता तें पळोवया बट ज्या तो भायर गेलो की ना अशें चुकून केन्ना तेच्या पप्पान एक दिसा म्हणल्यार चड अशें वायटपण कांय जावंक ना तेच्या पप्पाच्यान आमचे मदीं कांय उलोवंक ना पण एकूच दीस ताणें अशें फोन करून अशें म्हटलें की म्हणल्यार मम्माक ब्लेम करपाक लागली ती की तूं तुज्या चेडवाक सांबाळ मुगो तेका कित्याक उलोवपाक दिता तूं तेका अलाव करपाचें बंद केला तो फोन करपाचो बंद ना अशें तेमी म्हणपाक लागली सो मागीर आमचे कडेन ऑप्शन ना जाल्यार म्हाकाय मम्मान सांगलें की तूं नाका उलोवंक तेजो फोन येयल्यार तूं घेत नाका पण म्हाकाच एक्चुअली मम्माच्या कॉलार कॉल करतालो कित्याक मोबायल नासलो न्ही हेच्या कडेन मागीर 12th आयलो म्हाजे कडेन फोन सो मागीर कितें जालें की हो फोन करतालो पळय तेन्ना पयलीं हांव बरें उलयतालें मागीर मम्मान तशें म्हटलें की तूं नाका उलोवंक नाका कित्याक तेंचो पप्पा आमकां असो फोन करता आमकां तें आयकपाक नाका म्हणून पूण हांव जाणा आसलें की तो सॅटेलायटी वयल्यान कॉल करता तेजे तितले मिनिट्स आसता तें म्हाका खबर आसलें मागीर एक दीस असो आयलो की म्हणजे हे सगळे प्रॉब्लेम्स चलताले आनीक तो करतालो कॉल पूण तेका कांय खबर ना हांव तेका चड सांगपाक वचनासलें की तेमी आमकां कॉल करून अशें हें करतात म्हणून कित्याक तो थंय टेन्शन घेतलो म्हणून ऑलरेडी इतले प्रॉब्लेम्स आसा म्हणून सो एक दीस अशें जालें की म्हाज्या पप्पान आनी मम्मान म्हाका सांगलें की बाय पळय आमकां तूं ल्हान आसा आतां आनी इतलें तुवें टेन्शन घेतलेलें नाका तेंच्यांनी जर इजिली अशें ओके केल्लें जाल्यार सगळें ओके आसता आसलें पूण तेमी अशी म्हणटात म्हणटकूच तूं आनी तेजो आतां फोन घेत नाका आतां कितें करपाचें तें आमच्याच हातीन आसा तूं फोन घेवपाचो बंद कर मागीर तो आपुणूय करपाचो बंद जातलो कित्याक तेंकां तें जाय आसलें सो हाजो कॉल आयलो एक दीस आनी पप्पान म्हाका सांगलेलें घेत नाका म्हणून आनी तेजो कॉल रिंग जाता आनी म्हाजो पप्पा सायडीकूच उबो रावला आनी म्हणपाक लागलो नाका घेत नाका कॉल
आनी म्हाका फुड्यानूच आसा, मुंबय फुड्यान आसा. आतां म्हाका कितें करूं तें कळना जालें. मागीर परत कॉल करता, परत 2-3दा कॉल केलो आनी हांवें पप्पाक सांगलें तो सॅटलायटी वयल्यान कॉल करता, एटलिस्ट तूं उलय आनी पळय. पप्पा भायर गेलो आनी घेतलो खंय तेचो कॉल आनीक सांगलें पप्पान अशें अशें की बाबा नाका उलोवपाक तेका आपूण दिना, अशें अशें आसा म्हणून. सो हो कितें म्हणपाक लागलो की पप्पान हय तें सगळें जालें, आपल्याक कळ्ळें, पण आपल्याक फक्त 2च मिनटां तेजो आवाज आयकपाक जाय, मागीर आपूण फोन दवरता म्हणपाक लागलो हो. म्हणजे तें आयकून म्हाज्या पप्पाक अशें खूब हें दिसलें आनी पप्पा भितर आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो घे उलय तूं म्हणपाक लागलो. आनी आमी उलयलीं आनी पप्पान आनी मम्मान म्हाका त्या दिसाक सांगलें की फुडें कितें जाता तें जावं, तुमी वांगडा रावा, आमी आसा म्हणून तुमचे बरोबर, अशें म्हाका तेमी सांगलें त्या दिसाक. आनी तो दीस म्हाज्या खातीर खूब बरो आसलो, कित्याक कोण तरी म्हाज्या सायडीक उबी रावली. एक सायडीच्यान म्हाजी फॅमिली सपोर्ट करना, हें सगळें तेन्नाच तेन्नाच सारकें चलना आनी तेका हांव कामाक खूब फेस केलें. हांवें ऑलमोस्ट तुका हांव सांगता त्या 2 वर्साच्या पिरियडान हांवें 3-4 सुसायड अटेम्प्ट बी केले, पूण लास्ट अटेम्प्टाक कशें सांगता अशें शिपार बी हांव एकटोच रात जाली, काम बीम सगळें स्टॉप, कामाचो ऑफ जालो, हांव रातीन वचून उदकाक उडी मारपाक बसतालो. हो म्हाजो सिच्युएशन आसलो की ह्या 6 मंथ्स काडले, कित्याक 6 मंथ्स जेन्ना हांव कामाक आसलो पळय, म्हाजें फक्त डेली तें आसतालें आयज मारूं की नाका, आयज फोन घेतलो जाल्यार आयज मारतलो, उडी मारतलो असो पूण म्हाजे कडेन उदकाक सारकें उलयतालो, उलयता म्हाका दाखोवन दिना आसलो दाखोवन की दिना कामारूय अशें जाता म्हण. म्हाका सद्दां असो कन्सोल करतालो की ना आपूण घरा येतलो आनी ह्या फावट उलयतली आमी, ह्या फावट जातली सारकी जातली, तेंच सांगत ह्या रावतालो तो फावटी म्हाका. येयले की हांव सगळें सारकें हय. करतलो. फक्त हें सांगतालो म्हाका, पण आपले कितें प्रॉब्लेम्स बी आसा पळय ते आतां सांगला तेणें लग्न जातकूच की थंय तेणें कितें कितें फेस केलें, पूण त्या टायमार तो एकटोच सोंसतालो आनी म्हाका फोनार सांगतालो तूं कांय टेन्शन घेवं नाका, आमी बरी रावया, ती अग्री जातली हेंच सांगतालो म्हाका. टर्निंग पॉयंट म्हाजो तेन्नाच जालो की जेन्ना हांव शिपारत म्हाका वर्क प्लेसीचेर म्हाजेर प्रॉब्लेम्स येवपाक लागले, ते हांव टॉलरेट करना जालो की हांव बॅक आन्सर करपाक लागलो. की पयलीं हांव हें करतालो, एब्जॉर्ब करतालो, कितें प्रोफेशनली चॅलेंजीस आसता पळय ते हांव सोंसतालो की हांव आसा थंय आसा, की म्हाका काम करपाक जाय, हांवें कितें हें करपाक जाय. पूण म्हाजे बॅक ऑफ द मायंड म्हाजें कितें आसलें, म्हाका हांव कितें हें फेस करता, सो हांव तें ऑपोज करपाक लागलो. सो म्हाका जर कोण अशें गाळ्यो बिळ्यो मारतालो, ते शिपार जाता तशें नॉर्मली इंडियन इंजिनियर्स आसतात, एकामेकाक त्रास करपाक त्या लँग्वेज यूज करताले, फॉल लँग्वेज यूज करप, आवयच्या वयल्यान बापायच्या वयल्यान गाळ्यो मारप, आवयक हांगा कामाक दवरला अशें तशें. पयलें ते हांव सोंसपाक लागलो आनीक मागीर हांव रिएक्ट करपाक लागलो तेजेर. मागीर तें सगळें एक जालें. एक तर चॅलेंजीस आसात घरा कडेनूय बी, लव्ह लायफूय म्हाजें सारकें चलना, प्रोफेशनल लायफाकय हांव खूब फेस करता, सो म्हाज्या मनान दुसरे दुसरे विचार येवपाक लागले. तेन्ना असो विचार येवना की चल सोयरी काडटा तेंचे कडेन जाता आनी ना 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 हांवें केन्नाय टर्न बॅक केलना. आनी तेणें 2015 करुना म्हणूनच आयज म्हळ्यार रिलेशन अशें आसा. म्हटल्यार पळय त्या टायमार हांव इतलें मॅच्युअरूय नासलें, म्हाका दिसतालें कित्याक हांवें सोंसूं, म्हाजें लायफ आजून स्टार्टूच जावंक ना, म्हण म्हाका अशें दिसतालें कोणूय तरी मेळटलो अशें, इतले त्रास हांव कित्याक सोंसूं. पूण तेणें म्हाका खूब अशें स्ट्रेंथ दिली की जातलें आमचें, सारकें जातलें. सो म्हाकाय खंय तरी इतलें ल्हान आसतना चिंतपाक येवपाक लागलें की हो इतलो सेटल्ड आसा, बरो मनीस आसून सुद्दां हो इतलो हट्ट धरून रावता, जाल्यार हांव कित्याक म्हणून सोडूं हेका. हांवें सिन्स अशें दिसलें 2015 गिव अप करुना, की म्हाका एक फावटी लायक जालें की हांव तें अचीव करतलो, की म्हाका जाय जाल्यार हांव म्हाजे मुखार कितें फ्युचर पळयता जाल्यार हे म्हाजे बायल समजून पळयता, की ना म्हाका हेजे कडेन हँग आउट करून, म्हाका रोम आउट करून अशें हें करपाक नाका. म्हाका ती म्हाजे बायले नजरेन पळयल्लो हांवें तेका तेन्ना. आनी तेणें विचारतना तशें डायरेक्ट अशें सांगलेलें म्हाका एकदां फोनार की म्हाका तुजे कडेन लगीन जावपाक जाय म्हणून, अशें म्हटलेलें. फर्स्ट आमचें तशेंच जाल्लें. हांवें तेंच सांगतालें तुका, आमच्या भितर प्रपोज जावना, आय लव्ह यू हें बी तशें बी कांय जावना की हांव तुका डेट करतलो अशें. म्हाज्या मनान विचार आसा तेंच सांगलें, म्हाका तुजे कडेन लगीनच जावपाक जाय म्हणून. मागीर कन्विन्स कशी जाली? कन्विन्स जावूच ना, कन्विन्स म्हणटा ती कोणूच जावना पयलीं. टायम गेलो, टायम वचपाक लागलो. कितलीं वर्सां तुमी रिलेशनशिपान कितलीं वर्सां आशिल्लीं? 2016 टिल 2022 मॅरेज जाता म्हणल्यार कोण कन्विन्स जावना. सो लग्न जातकीर कन्विन्स लग्न जावपाचें त्याच टायमार टर्निंग पॉयंट येयलो की आतां कोणूय तरी गिव अप करना. हांव व्हडलो चलो, म्हाज्या फाटल्यान 2 जाण भाव आसात, एक वर्साचे गॅप आमकां. म्हाजी एज 30 क्रॉस जाली, 32 पावलो हांव. सो आतां भावांकय लगीन जावपाक जाय, तो तर लगीन जायना. सो म्हाका तेमी विचारपाक लागले तुजे कितें विचार आसा. ना ते आतां लग्नाच्या टायमार विचारपाक लागलीं, पूण जेन्ना रिलेशन चलतालें पळय तेन्ना तेंकाय कळोन आयलें की हो तर गिव अप करत ना.
म्हटल्यार वो आयकत ना आमचे. म्हण तेमी कशी रेडी जाली की चल आता आमी हेजे आवय बापूय आमकां तर करचेच पडटलें, आमचोच चलो न्ही म्हणून ती रेडी जाली कितें उलोवपाक आतां. आनी हांव तेन्ना 12th पास जालां आनी अशेंच रिलेशन चल्लां आमचें. म्हणटकूच उलोवपाक म्हणून रेडी जालें ते बी हेणेच केलो घरा कडेन रेडी. आपूण तर जातलो जाल्यार हाच्याच कडेन जातलो अशें म्हणून हेणें रेडी केलो. इतलें सगळें जालें आनी मागीर लग्नाचो टायम, लग्न कशें जालें थंय पावया आमी आतां. लग्न कशें जालें की इतलें उलोवप जालें न्ही, मागीर तेमी ओके जाली. मागीर म्हणटा आतां तर जावपाचेच आसा. म्हणटकीर म्हाजे भाव कोवीड आयलो न्ही, कोविडा टायमार लग्न करपाचें ठरयलें की आतां करया, लग्न तर जावपाचें कमी लोकां भितर जातलें अशें तशें म्हणून. की मागीर हेजी फॅमिली म्हणपाक आमचे एकच चली न्ही, ती आनी म्हटल्यार कितें कशें आतां लग्नाचें डिसायड जालें म्हटल्यार वच सांगत रावतालो की आतां जावया आतां तेन्ना जावया. तुजी एज कितें आशिल्ली लग्नाच्या लग्नाच्या टायमार हांव 22 असलें. 22 म्हणजे 22 कंप्लीट 30. जाल्ली म्हाका. 32 रनिंग. तेजी सगळी फॅमिली आमगेर आयली, सांगू ना अशें केन्ना येतली ती वेळ. आनी पूण आमच्या मनान कशें आसलें आमकां कोविडा टायमार नाका आनी आमी तेंकां तशीच सांगतली की आमकां नाका म्हणून. सो तेजी फॅमिली आमच्या घरा कडेन आयली आनी ती म्हणपाक लागली मार्च चलतालो तेन्ना कोविड नॉर्मल जाल्लो मातसो कोविड. आनी तेन्ना ते अशें 50 लोकांक घेवन बी लग्न करताली पळय तो टायम आशिल्लो तेन्ना. आनी तेंची घरा कडली सांगपाक लागली की आतां आमकां ओके आसा आमी करुया आतां लग्न. पूण म्हाजे मम्मीन तेमी कितें सांगलें की नाका आतां कोविड लागला आसतना कित्याक करपाक जाय, मातशें रावया आमी थोडे वेळ रावया, नॉर्मल जातकूच आमी लोकांक घेवन करया. सो तेंचें तेन्ना कशें जालें नॉर्मल कशें जातलें म्हणून कितें आसा आतां कित्याक डिले करुया अशें मातशें जालें. पूण मागीर डिसायड तेंच जालें की मातशें आनी थोडे वेळ रावया आनी नॉर्मल जशें जशें जाता तेन्ना आमी करुया आनी 1-2-4 म्हयन्यांनी करुया म्हणून. सो तशें सांगून ती मागीर परती गेली. सो तें जालें आनी मागीर लग्नाचो टायम आयलो. मागीर चल आतां ना मागीर हांव भायर गेलो परत. हय तो वचून आयलो मागीर. परत हांव भायर गेलो की आतां येवन म्हाका लगीन जावपाचें आसलें परत. की हांव 3-3.5 म्हयन्या खातीर कित्याक म्हाका आतां न्यू जॉब लागलेलो आसलो तेन्ना. क्रूज लायन्स अमेरिकन क्रूज लायन्स हांव गेलो रॉयल कॅरिबियनान एज अ इंजिनियर म्हाका अपॉयंट केलो. म्हाका देवान दार उगडले आनी हांव गेलो म्हणटा तो. मागीर तेन्ना सगळें कमबॅक जालो न्ही म्हाजो म्हणटकीर लग्नाचें बी ठरलें. सगळें पॉझिटिव्ह येवपाक लागलें म्हाज्या लायफान. लगीन ठरलें पूण आसलें कोविडान करपाचें. कोविडान जायना म्हणटकीर मागीर तेमी बी एग्री जावना. आमी बी पप्पा म्हणपाक लागलो आसूं जायना जाल्यार हांव मागीर गेलो म्हाज्या कामाक. मागीर येवन एक्चुअली तेन्ना जॉब लूज केल्लो पळय ताणें तितलो पिरियड आसा पळय तो आमी वांगडा काडलो. आनी मागीर तेणें डिसायड केलें की चल जॉबाक तर आतां ना न्ही आपूण एग्जाम दितलो म्हणून फुडली आतां ज्या पोझिशनार तो आसा पळय ती. सो ते तितूनय आमी वांगडा आसली. तो बॉम्बे रावतालो आनी अशें खूब त्रास काडला तेणें तितून भितर त्या कामाच्या हितून. सो तेन्ना आमी वांगडा आसली तेन्ना तेजे मागीर सडनली ताका हांगा जॉब मेळ्ळो. म्हळ्यार हांव ताका सद्दां सांगतालें जातलें तो पार्ट टायम वतलो. पूण तो पार्ट टायम असो खूब पाड आशिल्लो त्या वेळार. खबर नासली न्ही फुडें कितें जातलें ताका खंय जॉब मेळटलो. पूण एकदां तेणें ती एग्जाम क्लियर केली आनी मागीर ताका थंय नेक्स्ट पोझिशनाची हायर लेवलाची एक्झाम क्रॉस केली आनी न्यू लायसन्स काडलें. ताका जॉब थंय मेळ्ळो आतां क्रूज शिपार. बरें जॉब ऑफर जालो म्हाका. आनी तेन्ना सगळें बरें जावपाक लागलें. सगळें बरें जावपाक लागलें. तो पिरियड जालो की ना सगळें बरें जावपाक लागलें लायफान. मागीर लग्नाचें बी उलोवप जालें. मागीर तें अशें नॉर्मल. आतां बरो टायम आयलो. एक टायम गेलो एक 4 वर्सां वचून मागीर बरो टायम आयलो सगळें. पयलें चिंतलें अशें करतलें लगीन अशें करतलें तशें करतलें ह्या स्टायलीन करतलें की आतां टायम पिरियड कमी आसा. आयलो की 15 दीस सुद्दां मेळना म्हाका लग्नाची प्रिपरेशन करपाक. आयलो की 15 दिसांनी लग्न. तेतून हेजे विशेस आसले की आमी संगीत सेरेमनी दवरतली, एंगेजमेंट सेरेमनी सेपरेट दवरतली, 5 दिसांचें वेडिंग चलतलें की सो ते सगळें कॅरी आउट करपाक जाय आसलें. आनी तें सगळें आसतना हांवें सगळें प्लॅन केल्लें की अशें करतलें तशें करतलें. पूण म्हाकाय बी तेतूंकय बी देवान सकयल उडयलो कसो की हांव आयलो आनी नेक्स्ट डे म्हाजो एक्सिडंट जालो व्हडलो. एक्सिडंट म्हाजे कडेन कार ना काय ना. आतां चॅलेंजीस कशें लग्नाचे प्रिपरेशन आमच्या कडेन कार ना. कितें घेवन भोंवतलें सामान घेतलें तें सगळें भाड्याची गाडी घेवन हांव सगळें प्रिपरेशन करपाक. सगळें म्हणल्यार तो डेकोरेशना खातीर आमी उलोवपाक गेल्ली आनी तो म्हाका ड्रॉप करपाक परत घरा येतालो. घरा येवन म्हाका ड्रॉप केलो ताणें आनी तो तेज्या घरा वचपाक वतालो. आनी थंय कितें आसता भायर सावन तेन्नाच आयिल्लो न्ही तो न्हीद सारकी जावंक ना टायम डिफरन्स जाता. सो तो गाडयेन ताका झॅम लागली आनी एक्सिडंट जालो तो जालो एक्सिडंट. गाडी एक रोडार वचून पोलाक मारली लोकांच्या घराक हे मारली व्हरोन तशी फुल. आनी तशी डायरेक्ट लोकांच्या दारान गेली गाडी. दारान म्हटल्यार भायर अशें. पूण ताका अशें ताका कांयच जावंक ना. ताका कांयच लागूना. कांयच लागूना. हांव गाडयेंतल्यान भायर येवन हांव पळयतां आतां कोण येतात म्हाका मारपा येता काय अशें कितें पळयतां. पूण लोक बी पयले सोदतात की कोण आसा खंय पडला डेड बॉडी खंय आसा मेला काय ना आसा. येयल्ले लोक विचारतात खंय पडला रे
गाडी असा मेलाक असा जितो असा अशें आणि त्यांना लग्नाची डेट बी सगळी थारला. तर येऊन आता लग्न जावपाचे 15 दीस पयलीं आयला तो आणि नेक्स्ट डे 3rd डे दिसता असो कित्याक एक्सिडेंट जाला त्याचो. आणि आमी प्री वेडिंग करपाक पणजे गेल्ली पळय ती सुद्दां आमी आमची गाडी घेवन गेल्ली, म्हणजे आमची गाडी घेवन. तेन्ना गाडी बीन तेंच्या कडेन ना त्या वेळार. ती गाडी तशी जाली म्हणटकीर सारकी करपाक दिली आणि प्री वेडिंगाक सुद्दां आमची गाडी घेवन आमी प्री वेडिंग करपाक गेली. अशें खूब हे चॅलेंजीस आयले मदीं. लग्नाच्या दिसाक सुद्दां आमी म्हाजी फॅमिली खुश आशिल्ली, हांव खुश आशिल्लें आनी तो खुश आशिल्लो. तेजी फॅमिली अशी सगळे इन्वॉल्वमेंट तेंचो जाल्लो पण भितरल्यान खंय तरी ती हॅपी नासली. आणि मागीर लग्न जालें. लग्न जातकच हांव तेंच्या घरान आयलें. मागीर तेणें म्हाका कितें सांगिल्लें की समज जर BEd वा DEd कितें तूं एग्जाम पास जर जायना जाल्यार मागीर आपूण तुका व्हरतलो म्हणून. आणि जेन्ना मागीर हांव तेंच्या घरान आयलें तेन्ना तो गेलो पळय. म्हाजें DLEd सिलेक्ट जालें, हांव कॉलेजीन जालें म्हजें. म्हणटकूच तेच्या पेरंट्सांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो. तो नासलो तेन्ना. सो हांवें चिंतलें हांव करतलें हांगा हें करूया लग्न जावन. हय मागीर तेन्ना मातशें सगळ्या- टर्निंग पॉइंट जालो आसली तेका. पूण एकदां मागीर लग्न जातकच तेंची मनां अशी बदलली. म्हळ्यार खूब बरी करपाक लागली ती म्हाका. म्हळ्यार म्हाका खूब असं हें आशिल्लें की आतां हांव लग्न जाता तर पूण म्हाका ऑलरेडी खबर आसा की तेंकां हांव नाका आशिल्लें. सो हांव कशें रावतलें त्या घरान. म्हाका सद्दां अशें चिंतपाक येतालें. लग्नाक थोडो टायम आसा म्हटल्यार हांव चिंततालें की हांव कशें रावतलें जेन्ना हो आसचो तेन्ना हांव कशें रावतलें त्या घरान. म्हाका कितें म्हणटली काय. सो हो म्हाका सदांच सांगतालो की पळय तुजें मन बरें आसा न्ही सो तुका बरेंच मेळटलें. पूण तूं तेंच्या मुखार अशें केन्ना कितें बरें जावपाक चड आपले एफर्ट्स घालनाका, चड ट्राय करनाका. कित्याक ज्या मनशाच्या नजरेन तूं पाड आसता पळय तेमी पाडच नजरेन तुका पळयतात. तूं कितलेंय तेंकां बरें करून दाखयल्यार सुद्दां ती तुका त्याच नजरेन पळयतली. सो तूं तें वायट मानून घेवनाका कित्याक तुका ऑलरेडी खबर आसा न्ही ती तुका बरी करना वा तेंच्या मनान तूं ना जाल्यार तूं आपलें बरें करून राव. तेंचें मन ऑटोमॅटीक बदलतलें म्हणून. तशेंच जालें. हांव तेंच्या घरान गेलें. हो म्हाका सदांच सांगतालो तूं प्रिपेर राव कित्याक तूं जाणा न्ही अशें एक्सपेक्टेशन धरनाका की तेमी आमकां अशें बरें करचें तशें बरें करचें म्हणून रावनाका. आनी हांव तशेंच रावलें. आनी हांव तेंचे कडेन रावपाक लागलें पळय तेंचे खूब अशें म्हणल्यार तेंचें मन बदललें. तेंकां खूब दिसलें बरी करपाक लागली ती म्हाका. म्हणल्यार आउट ऑफ एक्सपेक्टेशन म्हाका अशें दिसूंक नासलें तशी करपाक लागली. आणि तेन्ना सगळें अशें लग्न जातकच सगळें सारकें जालें मागीर. ना हेच म्हणटा की तेका लागून आमकां लोक विचारता की तुमी लग्नाक दोगांय वेंग मारून रडले. सण परबो जावं वा कसलेय उत्सव आयुश्यांत भरभरून शृंगार आसचो अशें दर एकल्याक दिसता. त्याच शृंगाराचें प्रतीक म्हळ्यार अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स. फॅन्सी, ट्रेडिशनल तशेंच कस्टमायज्ड डिझायन्स आनी एका वर्साची वॉरंटी. आनी इतलेंच न्हय तर 50% लायफ टायम एक्सचेंज व्हॅल्यू लेगीत हांगा मेळटा. अशा कितल्याशाच खाशेलपणांक घेवन अंबिका 1 ग्राम गोल्ड ज्वेलर्स तुमच्या येवकाराक रावता. बेगीनूच भेट दियात. साद मार्केट प्लाझा ऑपोजिट PMC मार्केट, अपर बाजार, अंत्रुज नगर, फोंडे, गोंय. कित्याक आमी लास्ट अचीव केलें की कोणाची रेडिनेस नासली सुद्दां. तेका लागून आमकां लोक विचारता कित्याक आमची तेतून बारीक बारीक स्टोरी दाखयल्ली म्हणल्यार क्लिप्स आसा जाणा तेतून कंप्लीट दाखोवना की आमचे लगीन जातकच आमची फॅमिली परत एक जाली म्हणून अशें सांगलें उलयल्लें तेणे. सो ते खंय तरी इनकम्प्लीट आसलें की कित्याक एक्सेप्ट करना आसली कितें आसलो कितें जाल्लें तुमचें तें लोकांक खबर आणि लग्नाच्या नासलें. स्टेजीर सुद्दां जेन्ना मागीर लास्ट वचपाचो टायम आसता पळय तेन्ना आमी दोगांय एकामेकाक धरून अशी रडली स्टेजीर. तेन्ना सगळ्या फॅमिलीन पयलें लोकांनी पयलें आनी ऑलरेडी हाफ फॅमिली जाणा आसली न्ही की हो प्रॉब्लेम जाला इवन म्हणून. सगळ्यांक कळोन येयल्लें की कितें हेंचे भितर प्रॉब्लेम जाल्लो. सगळे गांवच्या लोकांक सुद्दां कळोन येयल्लें की तो लग्न जायना जाल्यार कित्याक जायना. सो जेन्ना जालें पळय तेंकां तें दिसलें आमी ती आमकां तें नॉर्मली अशें रडपाक बी आयलें की लास्ट फायनली अचीव जालें म्हणून सगळें इतले त्रासांनी वर्सांनी. आणि तितले 9 सगळे वर्सां म्हटल्यार हे सगळे आमी वांगडा सोंसले. तेजो तो जॉबूय त्या टायमार लूज जालो. कितें करूं तें कळना आनी मागीर सडनली एक दार उगडलें पण कशें. आता तुमकां बरें दिसता आसतलें की इतलो टायम तुमी बरोबर रावली स्ट्रॉंगली. हय खूब बरें दिसता एक्चुअली. आनी हांव कित्याक कित्याक म्हणटा पळय हेका हांवें ल्हान आसतना सावन पळयलां. अशें ना की तेज्या भितर तें ग्रो म्हाज्या बराबर जाला की 12th तेन्ना तेजी बाउंड्रीज कितें आसता चलयेक हें करपाचें तें करपाचें आसा म्हाज्या बराबर ग्रो जालें न्ही तें की तेजे 12th सान आतां म्हणल्यार 7-8-9 वर्सां आमकां पयलीं लग्नाच्या मागीर जो आमकां स्ट्रगल करपाचो आसता अंडरस्टँडींग करपाचें आसता ती आमकां ऑन द पयलीं मेळ्ळी की अशें ही अंडरस्टँडींग ताका आसा. लागून आता ताका प्रॉब्लेम जायना तू पयस रावता तो. प्रॉब्लेम जाता आसतात न्ही तो की तशें पयस जाता उरता अशें म्हणटकीर ना. पूण फिलिंग कितें आसता पळय तेका तेजो जॉब आवडटा
हा तेका लागून म्हाका ते ओके करचे पडटा, कित्याक हांव तेका म्हणपाक शकना हांव गोंयान आसता म्हणटकीर म्हाज्या खातीर तूं हांगा राव म्हणून, कित्याक तो कितें करता जें तेका आवडटा तें करता, तो तितून खुश आसा. सो तेवूय आमकां ओके आसा की तो तेजो काम करता, तो तितून हॅपी आसता, तेका तेजो स्पेस मेळटा, मागीर तो घरा येता, आमी वांगडा टायम स्पेंड करता. आमी अशें चिंततात केन्ना तरी म्हणल्यार केन्ना पर्यंत तूं वतलो, आमी हांगात कितें पळोवया अशें उलोवप जाता, पूण अशें डिसायड जावंक ना की हांगात राव म्हणून. सो तशें आसा, तशें प्रॉब्लम जायना कसो ना, जाता पूण म्हाका तें ओके करचें पडटा कित्याक तेज्या हॅपिनेसा खातीर, कित्याक तेका तेजो जॉब आवडटा, तेणें कितें तरी चूज केला तें करपाक जाय न्ही तेका. सो तेणें कितें केला तितून भायर तेका चड स्कोप आसा, तशें आसा म्हणून तशें हांगा प्रॉब्लम रावन ना म्हाका असो ना. काय स्केल ना न्ही, जॉब स्केल अशें की गोंयान रावतलो फॅमिली लागून रावलो जाल्यार फायदो कितें आसा, जे हांव मोर देन 15 टायम्स जे भायर इनकम करपाक शकता ते हांगा रावन कित्याक लूज करूं, तशें जाता म्हाजें. आनी चड टायम बी स्पेंड करपाक पडना पळय भायर. आनी actually- सेम हांव तेका सांगपाक शकता, तुका जर हांव जॉब ऑफर करता जाल्यार तूं म्हाज्या बरोबर कंप्लीट रावपाक शकता न्ही, की म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी आसा की एका भायर घेवन गेलो की तूं हांगाच जॉब कर म्हाज्या कडेन, तशें जाता. तेका लागून ते ओके आसा, हांव ओके आसा आमच्या भितर. आणि ऍक्च्युअली लग्न जातकूच असं तेंच्यांनी तेज्या पेरंट्सांनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो, म्हाका दिसूंक नासलें अशें. म्हटल्यार म्हाका दिसलें हय आतां लग्न जालें न्ही, आतां तर कांय बीएडाक जायना जाल्यार हांव तेज्या वांगडा वतलें म्हणून, भायर वतलें आनी कितें तरी काम करतलें. पूण जेन्ना जालें तेन्ना तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केलो, तेज्या मम्मी पप्पान म्हाका असो, चल बाय तूं कर, फुडें पळोवया कितें जाता तें, ओके, तूं कर. आता जी कोण आता लॉंग डिस्टन्स रिलेशनशिपान बी कोण येवपाक सोदतात ऑर एल्स इन फ्युचर चुकून पावतात, तांकां तूं कितें एडवायस दितलें लॉंग डिस्टन्स रिलेशनशिपाक? लॉंग डिस्टन्स रिलेशनशीप दोगांय कितें पळय, दितलें? डिस्टन्स रिलेशनशीप ज्या जाग्यार ट्रू लव आसता थंय डिस्टन्स मॅटर करना, हे नॉर्मल सगळे सांगतात. फिजिकल नीड ही सगळे रिलेशन न्ही, एकमेकाची अंडरस्टँडिंग आसता न्ही, डिस्टन्स केन्ना क्रिएट जाता. तुका जर सद्दां फिजिकली जाय जाल्यार तूं एक आपले तेतून भितर तुमच्या भितर ट्रुनेस ना अशें जाता पळय. तुका जर जाणा तो मनीस आपलोच, हांव तेजें, जाल्यार तो डिस्टन्स मॅटर करना न्ही, एकमेकाचो कितें अंडरस्टँडिंग थंयच आसता पळय, तेन्ना ते लॉंग डिस्टन्स जायना म्हाज्या हेतून तर अशें. तुजें सांग. माझें म्हणणें अशें आसा की म्हटल्यार कशें आसता पळय, आतां जशें हांवें सांगलें की तेका तेजें काम आवडटा करपाक म्हणून म्हाका तें ओके करचें पडटा की बाबा तेका तेजें काम आवडटा. सो हांव म्हणपाक शकना की म्हाका लागून हांगा राव म्हणून. लॉंग डिस्टन्स कसो आसता, जो पर्यंत तुमी वांगडा आसता पळय, आतां कशें आसता डेली कशे दीस काडटले याद जातली. सो जो पर्यंत तुमी वांगडा आसा, सद्दां उलयता, एकामेकाक आपलो टायम दिता, दॅट इज हॅपिनस. आनी म्हणल्यार आतां तो भायर आसता म्हणल्यार म्हाजें कशें आसता, हांव आतां म्हाज्या कामांतल्यान येता आनी म्हाका तेजो कॉलाचो वेट करपाचो आसता. सो केन्ना कॉल करतलो आनी दिसान सगळें कितें जालें तें हांव केन्ना तेका सांगतलें. हय, ऑब्वियसली तें आसपाक जाय. सद्दां तुमी वांगडा आसली, तो तेज्या ऑफिसान गेलो, तूं तुज्या कामान गेलो, घरा आयली, ऑब्वियसली आमी टायर्ड आसतलीं. सगळी आनी काय तेतून झगड्यांचें एक्साइटमेंट म्हटल्यार आसची ना. टायरिंग आसता, दोगांयनी अंडरस्टँड जावचें पडटा, चल नाका. पूण हें कशें आसता, हितून एक डिफरंट एक्साइटमेंट आसता. म्हटल्यार तो थंय आसा, केन्ना म्हाका कॉल करतलो काय, केन्ना हांव एका सांगतलें आयज सगळें कितें जालां तें. सो ती एक एक्साइटमेंट आसता कॉलाक रावपाची. तें आसता. आनी सेकंड थिंग, तो जेन्ना घरा येवपाचो आसता पळय, तो एक्साइटमेंट खूब डिफरंट आसता. म्हटल्यार जालें आतां दीस आमी कावंट करता, म्हटल्यार ऑलवेज तो जेन्ना वता पळय त्या दिसाच्यान आमी कावंट करता, आयज 1 दीस गेलो, 2 दीस गेलो, तोवूय तसो म्हाका विचारतलो आयज 1 वीक जालो आपूण येवन, अशें हांवूय चिंत्ता. आनी जो तो येवपाचो दीस आसता पळय, तो खूब उमेदीचो आसता. म्हटल्यार तो आतां येतलो म्हणून, म्हटल्यार ती एक्साइटमेंट डिफरंट आसता. आनी एवरी टायम तो जेन्ना येता पळय तेन्ना म्हाका अशें फील जाता की म्हटल्यार अशें दिसना की आमी वांगडा रावला, लगीन जालां कशीं. अशें दिसता की हांव तेका फर्स्ट टायम मेळटा. म्हटल्यार कळ्ळें तुका, ती एक एक्साइटमेंट आसता, केन्ना तेका हग करतलें, केन्ना म्हाका मेळटलो, इतले 2 म्हयन्यांनी आतां येता. सो ती म्हटल्यार ती तेच एक रिलेशन बरें लायफशी दवरता. म्हटल्यार एक अशें तें न्ही, आसपाक बराबर जाय आसलें रिलेशनान, तितलें इम्पॉर्टन्स कितें तरी फील अशें जायना आसपाक पळय. जाय. इम्पॉर्टन्स फील म्हाजें- जायना अशें ना, पूण जेन्ना मनीस मातशें तुज्या कडल्यान थोडो पयस उरता पळय, तेन्ना जेन्ना परत मेळपाचो आसता तेन्ना ती एक डिफरंट फिलींग आसता. ती आसपाक जाय रिलेशनान सदांच. म्हटल्यार तो एक्साइटमेंट उरपाकूच जाय, तो उरल्यारूच रिलेशन तुजें बरें चलता. पूण तूं म्हणटा की तें थंय म्हणल्यार तें विटल्लेंच आसतलें ऑलमोस्ट, कित्याक तेजे सायडींतल्यान फॅमिली एक्सेप्ट जाली, तुजी एक्सेप्ट जायना आशिल्ली. सो तेका फ्रीडम आशिल्लो पळय की आनी कोणा कडेन वचपाक बी, आनी तूं 6 म्हयने थंय आसतालो. सो तुका केन्ना थॉट येवना की अशी इनसिक्युरिटी बी जावना की तें हांगा आनी कोणा बरोबर वचत बी म्हणून? इनसिक्युरिटी जाताली. म्हाका मनांतल्यान दिसतालें की तें विटलां आसतलें, तें म्हाका म्हाज्या कडेन रावचें ना म्हणून, की म्हाका सपोर्ट करचें ना, की तें आतां म्हाका कन्सोल करपा लागून आसा, पूण मे बी तें ना अशें, तें म्हाका तितलो सपोर्ट करचो ना दिसतालो. पूण म्हाका हें दिसूं ना की तें दुसऱ्या चेड्या कडेन वयतलें, की अशें ना की चेडोच जाय असो म्हणून, की
तेका कोण मेळना म्हणून हांव आसलो तशें नासले आमचे. तेय बी स्ट्रगल करताले, तेय तितून विटला कित्याक फील करून गेल्ले ते मोगान हारले ते मनीस दुसरो मोग सोदना. आणि त्याची एज जावन आशिल्ली त्या मोगान हालपाची एज जावन आसली, पूण म्हाका तशें दिसलें की तेजी प्रायोरिटीज ते आसतले की आपलो बी कोण बॉयफ्रेंड आसपा जाय तेका लागून ते म्हाजे कडेन येयल्ले म्हणून. ते स्पार्क जाल्लो तेका लागून म्हाका इन्सिक्युअर फील जालें ना, की म्हाका तेजी जेन्युननेस आसा ती दिसलेली तेतून. आणि त्याने यंग एजीचेर खूप मॅच्युअरली सगळे पहिले यंग एजीचेर खूप मॅच्युअरी पयले बी आनी खूप स्ट्रगल केलें. तेणी जे फेस करपा आसलें ते डिजर्व करनासलें त्या एजीचेर. तेजो एज आसलो की कॉलेज लायफान तेणी हँग करपाचें, मातशें चार्मिंग रावपाचें, अटेन्शन ग्रॅब करपाचें, चेडे पळयता म्हणून अशें तशें. सो तेजी ते स्टायलीन रावपाचे डे आसले, पूण तेणी ते फेस केले आनी ते डिजर्व करनासलें ते तशें. तेका ते नशिबान कित्याक मेळ्ळें की मे बी आतां हांव जो आसलो म्हूण मेळ्ळें आसतलें. सो तशें जालें आमचें. तुका तुज्या सायडींतल्यान काय ना, इनसिक्युरिटी ना, पूण कशें तुवें मेंटल टॉर्चर असो हँडल केलो? म्हटल्यार अशें म्हाका कितें अफेक्ट जातालें पळय ते म्हाका एट लास्ट खबर आसलें की हो करतलो, तांकां कन्विन्स करतलो, आमचें लग्न कशें तरेन जातलें. कित्याक म्हाका कळटालें दिसान दीस तो म्हाका तेंच सांगतालो की जातलें ते जाणा आसलें जातलें म्हणून. पूण केन्ना अशें परत एकदां आमचें उलोवन जालें पळय तेन्ना केन्ना मेळप जातालें पळय तेंच्या फॅमिलीक बी, तेंच्या फॅमिली कडल्यान म्हाका तशें मेळना आसलें. म्हळ्यार जो अटेन्शन जाय आसता पळय, आतां कोणाची सून जावपाची आसा ती घरान आयला म्हणटकूच एक तें आसता पळय एक्सायटमेंट, अशें तें म्हाका मेळना आसलें. खंय तरी म्हाका दुखतालें की हांव तशें न्ही, पूण म्हाका अशें कित्याक मेळटा, तेच्या मम्मा कडल्यान म्हाका तितलें अटेन्शन कित्याक मेळना अशें म्हाका खंय तरी दिसतालें. हांव तशें वायट न्ही, जशें ती चिंतता पळय तशें हांव न्ही, पूण तशें कित्याक जाता काय ते दिसून मातशें हांव खंय तरी फाटीं सरतालें. पूण तेन्ना म्हाका कितें सांगतालो हो म्हाका समजयतालो, तेन्ना तितली मॅच्युरिटी नासली. हांव फक्त तेंच घेवन बसतालें की तशें कित्याक जायना, ती म्हाका बरी कित्याक करना, ती म्हाका तशें कित्याक चिंतता म्हाजे बद्दल. पूण हो म्हाका कितें सांगतालो, तुका मॅटर कितें करता, आपूण मुगो, आपूण तुका बरो करता न्ही, तूं लायफ कोणा वांगडा काडपाचें आसा, आपल्या वांगडा. सो आमचें सगळें बरें जातलें न्ही, तूं तेजेर फोकस कर म्हणून असो म्हाका खूब समजयतालो तो. तितून हांव स्ट्रॉंग जालें की आसूं, ती म्हाका बरी करना जाल्यार कितें जालें, एट लास्ट म्हाका मेळपाचो तो मेळटलो, आमची लायफ बरी करपाची तेजेर फोकस करुया अशें चिंतून हांव फुडें सरतालें फक्त तेज्या स्ट्रेंथान. तेणें म्हाका तशें सांगलें की आसूं आमी बरें करुया न्ही, आनी तूं जाणा तूं बरें रावतकूच सगळें बरें जातलें म्हणून. म्हाका खूब अशें दिसतालें की नाका हांव कित्याक सोंसूं ह्या टायमार कित्याक सोंसूं नाका. आनी तेकाय सांगलें हांव गिव अप करता, म्हाका नाका म्हणून. पूण ज्या तरेन तेणें सांबाळून घेतलें पळय त्या वेळार सगळें सारकें केलें म्हणून आतां अशें आसा. आनी आतां म्हाका खूब बरें दिसता आनी म्हाका अशें कितें रिग्रेट्स ना. म्हटल्यार म्हाका अशें दिसता त्या टायमार हेणें म्हाका सांबाळ्ळो आनी हांवें कितें केलें पळय, हय सारको हो तें सारकें केलें. कित्याक ही जी हॅपीनस म्हाका आतां मेळटा पळय ती मेळ्ळी पळय त्या टायमार हांवें जें आयकलें म्हणून, आनी तेणें म्हाका त्या भशेन समजयलें म्हणून आतां सगळें अशें बरें जालें. आनी तुमचें लॉंग डिस्टन्स रिलेशनशीप, पूण आतां तुमची झगडी जातात? ना, झगडी जायना. आमची झगडी जायना अशी ना, झगडी सगळ्याच्या रिलेशनान जाता. अशें कोणाची रिलेशन अशी परफेक्ट अशी म्हणून आसची ना, कारणां सांग मातशी. कारणां म्हटल्यार अशी खूब सिंपल कशी ती, म्हटल्यार अशें एक स्पेसिफीक हाच्यात वेल्यान झगडी जाता अशी ना, कितें बारीक बारीक उतराक उतर पटना जाता तशें कितें. मेन झगडी कित्याक जाता सांग, अशें असल्या हितून तेजें एक्सपेक्टेशन आसता न्ही आपल्या आनी पॅम्पर करपाचो. केन्ना म्हाजो मूड आसना, मेन झगडी तशीच पॅम्परिंगा वयल्यानच. एक्सपेक्टेशन आपल्या आनीक पॅम्पर कर, अरे म्हाजो मूड तो ना सद्या पॅम्परिंगान स्टेटीन दवरपाचो. झगडी तशी स्टेटीन जाता. नाल्यार झगडी जायना की हा तुवें कित्याक केलें हें म्हाका सांगलें ना, तशी झगडी जायना आमची. ओन्ली कितें डिमांड करता की अशें आपल्या आनी पॅम्पर कित्याक केला तुवें हांगा सगळेच चेडवाक जाय आसता. सो झगडी तशीच. हांव टॉलरेट कितें करता, म्हाजो त्या झोनान आसतना हांव तेका खूब पॅम्पर करता. कित्याक हांव हेका सोडून आनी म्हाज्या लायफान आनी कितें चड बरें करना की ते दुसऱ्या झोनान ते दुसऱ्या झोनान आसता आनी हांव सिरियस मोडान आसता केन्नाय. आनी तेन्ना जर ते पॅम्पर डिमांड कशें तें आतां तें सांग. हय पॅम्पर म्हणल्यार हय ते पॅम्पर म्हणल्यार अशें आसतलें. कितें म्हणटा हा सांग कितें समजलें ना म्हाका तूं. झगडी तेका पळय झगडी खुबश्या कारणांक लागून जाता. केन्ना आमचें उतर पटना, म्हटल्यार तो कितें म्हणटा तें हांव समजपाक पावना, तशें बारीक बारीक कितें ना कितें बारीक बारीक जाता. अशी मेजर झगडी जायना, उतर पटप ना पळय तशें जाता. वेल्यान जाता अशें ना, तशें आसता. केन्ना उतराक पटना, केन्ना हांव तेका अंडरस्टँड जावपाक पावना तो कितें सांगता तें, तेन्ना झगडी जाता. हांव मोस्टली प्रोडक्टीव रावता. हांगा आयज वचपाक नाका जाल्यार नाका, कित्याक गरज ना न्ही. पूण तेजें कितें जाता, आयज आमी वेस्ट कित्याक केलो दीस, आयज खंय तरी भोंवपाक जाय आसलें आमी.
हांव म्हणटा तेज्या जाग्यार आमी दुसरें कितें काम केलें न्ही ना पूण ना तूं आतां आयला आतां हांव डेजा पळय हांव तें तर मागीरय करपाक शकता तशी जाता आमची अशें केन्नाय बारीक उलोवप सारीक उतरां जाता. उतर पटप ना अशी मेजर झगडी तशी जायना. आनी पॅम्परींग खंयच्या नदरेन म्हणजे तू कशें तेका पॅम्पर कर म्हणटा कर म्हणना ते पण ते हय, अशी पूण चिंतता की expectations एक्सपेक्टेशन्स हय. आसता तुवें तेजे म्हाका की अशें कित्याक विचारूंक ना आतां पळय फॉर एक्झाम्पल अशें म्हाका आतां खंय वचपाक जाय असलें ना हांव तेका सांगता की पळय येता ते सॅटर्डेक आमकां मुवीक वचपाक जाय अशें हांव तेका कितें सांगता आनी तो मागीर ते Saturday- विसरता तर सॅटर्डे आयलो की विसरता. हांव समज विसरलो आणि हय आणि तो म्हाका एकदां विचारता की विसरलो तो आनी हांव तेका याद करून दिता की आमी मुवीक वचपाची आसली सो तो म्हणटा चल आतां रेडी जा चल या पूण म्हाका आसता की तुवें कित्याक म्हाका तें सांगूंक ना तुका कित्याक याद तुका कित्याक याद नासलें हांवें नाशिल्ली तुका पयलें तें सांगिल्लें तितलें तें तशें तुवें म्हाका सांगपाक जाय आसलें आनी हांव जर ना म्हणटा न्ही तें म्हाजें बेश्टें ना आसता स्टार्टींग सो तो जर तेन्ना तेणें म्हटलें चल तुका नाका मुगो वचपाक जाल्यार वचपाक नाका न्ही सो तें मागीर नाका हांव आसता परत म्हाका विसरता. तेणें म्हाका सांगपाक जाय की चल रेडी या, जा सो तशी जाता मेन आपलें अटेन्शन कित्याक दिवना तुवें आपल्याचेर चड फोकस कित्याक एक्चुअली केलो ना म्हणल्यार तुज्या सायडींतल्यान हय हें आसता तशें म्हाजें आसता सो एकदां हांवें आतां म्हटलें म्हाका तें तो म्हाका कितें विचारताय तें तुका जाय ना तें म्हाका नाका जाल्यार तो ओके जावपाक जायना तितून तेणें परत म्हाका म्हणपाक जाय विचारपाक तें घे तूं तुका जाय तें तशें सो सगळ्या चल्यांनी ते शिकपा जाय की ना म्हणल्यार हय की डायरेक्ट मागप ना पूण पूण इनडायरेक्ट परत आनीक फावटी विचार दुसऱ्या फावटीन आनीक एक 2-3 फाटी विचार की विचारा सांग सो हांव दुसऱ्या फावटी घेवन बसना म्हाका जाणा न्ही एक फावटी ना म्हणलें की परत तेकाच हें करता हांव तेणेच विचारपा जाय म्हणून. ओके थँक्यू सो मच तुम्ही आयली म्हणून आनी आय थिंक सगळे चल्यांनी हे शिकपा जाय की ना म्हणल्यार हय आनी तुमचे कडल्यान तुमची जी स्ट्रगल आसा गिव अप करप ना. गिव अप करप ना हे लोकांनी शिकपा जाय सो थँक्यू सो मच लोकांक आवडटली तुमची लव स्टोरी सो या थँक्यू सो Okay, मच thank you. आणि Thank प्लीज you. डू लाईक शेअर अँड सबस्क्राईब